have to cancel. Yes, Shrimati Delilah Lobo. जालें सोंपलें. Sir, Speaker sir, this is a very good demand which is brought up by my two colleagues regarding a separate women's police station in each taluka. हांव आमच्या ऑनरेबल सी एमाक इतलेंच मागूंक सोदता, ईच तालुका आतांच जायना जाल्यार नॉर्थाक एक आनी सावथाक एक पुणून वेग्याच्या वेग्यान करचें आनी right now in each police station at least एक, खूब पुलीस स्टेशनांनी एक आहा पूण 2 लेडी पी एस I घालचे म्हणून मागणी. कित्याक एक ते लेडी पी एस I आसता ती खूब फावटी लिवेर वयता नाजाल्यार तेंचे विकली ऑफ आसता. सो बायलाची जी समस्या आहा ती a lady only can understand better. So a lady will be able to lodge her complaints better to the women P S I. Thank you speaker sir. Shri Jeet Arolkar. Regarding woman police station, ते म्हाका दिसना पॉसिबल आहा की सगळ्या पुलीस स्टेशनाचेर सेपरेट एक पुलीस स्टेशन वुमन्स करचें. इम्पॉर्टंट एकूच हांगासर रिप्लायर दिला की वुमन डेस्क ह्यो सगळ्या पुलीस स्टेशन अवेलेबल आहा. म्हाजी एकूच रिक्वेस्ट आहा की वुमन डेस्क जो आहा, जो एस एच ओ बसता त्याच्या सायडीक वुमन डेस्क आसता आनी महिलांचे खुबशे अशे विशय आसतात, कंप्लेंट्स घेवन येता, ते मेल पुलीस आहा त्याच्या फुड्यान सांगूंक शकना. सो एक रिक्वेस्ट आहा की तांकां एक सेपरेट कॅबीन, वुमन डेस्क आहा तो एक कॅबिनूच सेपरेट तांकां, मतलब तांकां आपले जे डिफिकल्टीज आहा ते महिला लेडी एल पी सी आहा तेच्या कडेन मांडूंक शकतात. दुसरें सायबर सेल, म्हाका दिसता सायबर सेल स्ट्रेंथनींग करपाची गरज आहा आनी सायबर सेलान आमकां वुमन्स सायबर सेल सेपरेटली जाय, कित्याक खुबशे अशे कंप्लेंट आसता मोबायलाचेर नाकाल्ले इन्सिडंट्स जातात आनी महिला जी आसता ती ओपनली थंय सांगूंक शकना. सो क्रायम सेल एक सेपरेट महिलां खातीर करचें. श्री Rudra Fernandes. Speaker sir, गोंयान एक प्रॉब्लम आहा, जेन्ना थोडे घोव टायट पिता, टायट जाता आनी बायलांक आपल्या मारता आनी बायलां पयलीं कितें वता, पयलीं शेजाऱ्यागेर धांवता आनी शेजाऱ्यागेर धांवले म्हणटकीर घोवूय तेंच्या थिंगा शेजाऱ्यांगेर वयता आनी शेजाऱ्यांक त्रास करता. थोडे घोव मातशे राफ आसता भितकूच आनीक तेंकां सोयऱ्यांगेर पासून गेले जाल्यार तेंकां सोयऱ्यांगेरूय वयता सोदपाक आनी पुलीस स्टेशनार गेले जाल्यार पुलीस कितें करतात, ते घोवाक काडटा भितर उडयता आनी एक 2 दिसांनी सुट्टा आनी तो मागीर आनीक राग काडटा त्या बायलांचेर. तेका लागून मागीर तांकां सुटकूच पत्ती मारता त्या बायलांक. ताका लागून एक अशें सिट्युएशन जावंक जाय गोंयांत, अशें ट्रिकी सिट्युएशन. ताका एक डेस्टिट्यूट होम जी थिंगासर बायलां पुलीस, तशेंच एक दादले पुलीस आनीक केन्नाय कसली येयली जाल्यार एक थोडे दीस सिट्युएशन कंट्रोल जायसर तांकां थिंगासर दवरपाक एक सी एमान करचें आनी म्हाका 100% गॅरंटी आहा सी एम असल्या इशुआन चड इंट्रस्ट घालता. Thank you. मुख्यमंत्री. Speaker sir, Goa state is 100% safe and secure. Okay, हें आनी बींग अ ट्युरिस्टीक डेस्टिनेशन आमी वेगवेगळे जे मेजर्स घेतले स्पीकर सर. आमचे जरी पणजेन एक वुमन पुलीस स्टेशन आसा आनी दुसरें मडगांवांत आसा, मडगांवांत ताजें म्हणलें की सगळें आमी रिफर करता आसत जाल्यार हांव चॅक करता. आमकां स्पीकर सर ह्युमन रिसोर्स चड क्रिएट करपाक जाय, फक्त आमी इन्फ्रास्ट्रक्चर क्रिएट केलें म्हणून जावचें ना. आतां म्हणटा तशें जर वुमन पुलीस स्टेशन 12 तालुक्यांनी जर घालपाक गेली जाल्यार 12 वुमन पुलीस स्टेशन ही सेपरेटली इन्फ्रास्ट्रक्चर क्रिएट करचो पडटलो परत आसा. तेज्या पेक्षा स्पीकर सर आयडिया तेंच्यांनी सांगला त्या प्रमाणे आमचो एक एक पी एस I आसात, आतां आमच्यो आनीक P S I already lady P S I येता ट्रेन जावन. आमी नो डावट हांव म्हणटा एखादी दुसरी केस आसतूय बी, म्हणजे डील सारकी जावंक ना आसत किंवा तेंच्या बरोबर उलयता आसतना एखादें तेणी जर जितान एक विशय केलो एस एच ओक तेका वुमन पी एस आयचें सीट आसा. आमी हेजी सगळी काळजी घेता स्पीकर सर. आमच्या प्रत्येक पुलीस स्टेशनान वेगळे कडेन तांकां कॅबीन, वेगळे कडेन तांकां चेंबर आनी थंयसर additional woman P S I हो each and every woman police स्टेशनाचेर दिता. आनी शक्य जर आसत आमकां जाल्यार आमी 2-2 वुमन पी एस I ज्यो आसा पळय ह्योय दिवपाक मेळटा जाल्यार पळयता. Lady police constable, additional lady police constable ह्योय बी दिता. स्पीकर सर म्हाका खबर आहा हो 8 लाख म्हणजे 50% of the population of the state of Goa, 8 lakh ह्यो चलयो आसा, बायलां आसा आनी हांची सगळी काळजी घेवपाक आनी त्याच बरोबर जे वुमन ट्युरिस्ट येता गोंयांत तांचीय काळजी घेवपा खातीर आमचे पुलीस डिपार्टमेंट जे आसा हे अंत्योदय तत्वाचेरूच काम करता. शेवटच्या मनशा पर्यंत हाजे आमी सगळ्यो सर्विसीस दिवपाचें काम करता. तितूंतलें पुलीस डिपार्टमेंटूय बी काम करता. स्पिकर सर, आमी त्यांनी म्हटलां त्या प्रमाणे बेटी बचाव आनी बेटी पढाव ह्या दोनूय सेक्टरात आमी 100% स्पिकर सर आमी काम करता. हाच्या व्यतिरिक्त वुमन पुलीस स्टेशनाची क्रायम जी आसा पळय न्ही ही खूब मोठ्या प्रमाणात रजिस्टर्ड करून घेवपा खातीर आमी इजी करपाक म्हणजे एक तर डायरेक्ट आमचो नंबर आसात, म्हणजे डायरेक्ट तेंच्यांनी जरी सांगत जाल्यार कन्सर्न वुमन PSI ताका कॉर्डिनेट करूं शकता आनी ताका आमच्या वुमन पुलीस स्टेशनाचेर आफोवन हाडून ताच्या कडेन तेज्यो केसीस ज्यो आसा ह्यो रजिस्टर्ड करूंक शकता. स्पिकर सर, हाज्या व्यतिरिक्त separate fast track court has also been set up for the speedy trial of the crime against the woman and children. Speaker sir, the charge sheet in this connection with the crime against women is invariably filed within the period of the 60 days. The Goa is the number 1 state in the country in filing the charge sheet within the 60 days in such cases. So considering the crime against women and at a varies from the 7 to 8% and with the total reported crime and a woman police station at the taluka level तरी हेजी आयच्या घडी गरज ना, but at both the district level ताजो आमी जशें पणजेंत आनी मडगांवांत आसात, बट अजून एक सेपरेटली सपोज म्हापसान जर आमी विचार करपाचो आसत म्हणजे स्टेट लेवल आमी जरी पणजेंतले दवरले आसत जाल्यार म्हापसान वेगळे आनी मडगांवांतले आमी full fledge woman police station हाजो विचार आमी डेफिनेटली करता. कन्सिडरींग the आतां ट्युरिस्ट जे वाडटा हाजो सगळ्याचो विचार कन्सिडर करून म्हापसा एक, मडगांवान एक आनी पणजेंतले हेडक्वॉर्टर्स वुमन पुलीस स्टेशन आनी प्रत्येक तालुका लेवलाचेर ज्या ज्या जाग्यार आमचें पुलीस स्टेशन आसा थंयसर वुमन PSI 100% वेळ पडलो जाल्यार 2 आनी एडिशनल पुलीस स्टाफ हे आमी दिता. बाकीचे तर ती सगळीं जाणां वेल इक्विप्ड आसा. फाटलेच फावटी तांकां सगळ्या जाणांक लॅपटॉप आनी बाकीचे सगळे इक्विपमेंट इवन दो आमी आमच्या स्पेशली विथ वुमन PSI जी आसा तितक्याय जाणांक वेल इक्विप्ड म्हणजे क्रायमान तेणी म्हटलें आसत सुद्दां आसत जाल्यार आमकां तांकां पणजे क्रायमान येवपाची गरज ना. तांच्यांनी आपल्या आसा त्याच पुलीस स्टेशनाचेर तेंची कसली कंप्लेन जी आसा ती त्याच पुलीस स्टेशनाचेर आमच्या वुमन PSI कडेन दिवची, जेणे करून if ती ट्रान्सफर करपाक जाय आसत सायबर क्रायमा कडेन जाल्यार आमचे वुमन PSI आसा पळय न्ही तेच ती कंप्लेन जी आसा ती वुमन सायबर क्रायमा कडेन जी आसा ती ट्रान्सफर करूं शकता. त्या खातीर म्हाका दिसता कन्सिडरींग दीस फॅक्ट म्हाका दिसता सर हे कॉलिंग एटेन्शनाचो आमी विचार करून आमी एडिशनली 2 हाजो एक म्हापसांतलो आमी विचार करता आनी तालुका लेवल PSIचो आमी विचार करता. स्पिकर सर. स्पिकर सर, मुख्यमंत्र्यान म्हणलें की सगळे पुलीस स्टेशनान लेडी PSI आसता. फॉर एग्जाम्पल आतां फातोर्डाक लेडी PSI ना. नंबर 2, तुमी कन्विक्शन रेट पळयल्या for crime against woman, conviction rate सामकी लो आहा. स्पिकर सर, म्हळ्यार कितें ती क्रायम रॉंग काय कन्विक्शन कित्याक जायना? सेकंड, इन्फ्रास्ट्रक्चर प्रोड्यूस करप तें मुख्यमंत्र्याक दिसता कित्याक काय म्हणून तें इन्फ्रास्ट्रक्चर. काल सुदिन ढवळीकार म्हणटालो आमी इन्फ्रास्ट्रक्चर करतात करतात, फुडें खंय वता तें कांय ना, फुडें लायन वचत ना. इन्फ्रास्ट्रक्चर करून तयार दवरतात, हें इन्फ्रास्ट्रक्चर करून दवरात कित्याक तुमचे ट्युरिस्ट आज आहा 6.5 लाख येतात ते, तुमी चिंतलां की 30 लाख येतले म्हळ्यार 3 मिलियन, 3 मिलियन जर ट्युरिस्ट येतले ना ना आतां येता 6.5 मिलियन मरे, आतां येता 6.5 मिलियन, तुमचें चिंतप आहा डबल तें. सो डबल म्हळ्यार कितले जाले स्पिकर सर? 65 lakhs into 2 म्हळ्यार 1 कोटी ट्युरिस्ट येतले, तातूंतले 50% बायल्यो जर आयल्यो जाल्यार इन्फ्रास्ट्रक्चर तुका जाय पडटलोच स्पिकर सर. सो म्हाका दिसता आतां तुमचें डबल इंजीन सरकार आहा, सो वयल्या इंजिनाक मातशें दुखला की मातशें फंड दिया म्हणून, थंय फंड खूब आसतलो, बेटी बचाव बेटी पढाव हें तें खूब आहा, सो इजी मेळटले ते पयशे. सो पयशे असल्या कामाक जर हाडले आनी मोडले इव्हेंट्सांक न्ही, असल्या कामाक मोडले जाल्यार बरें आनी म्हाका दिसता सगळे सगळे तोखेतले अशें केलें जाल्यार. स्पिकर सर, फातोर्डा पुलीस स्टेशनाचेर आमी लेडी PSI हांव बेगिनाच दिवपाक लायता, कारण ट्रेनिंगांतल्यान येयसर आनी रावपाक लायना, ताका बेगिनाच दिवपाक लायता. स्पिकर सर, कन्विक्शन रेट आहा पळय न्ही ताजेर आमचे हांव एक रिव्यू मिटींग जी आसा it is with all हे तांच्या कडेन घेवन कन्विक्शन रेट एक्चुअली परत एकदां रिव्हेरीफाय करता स्पिकर सर. आनी इन्फ्रास्ट्रक्चर ज्या जाग्यार जाय तो सातत्यान आमी इन्फ्रास्ट्रक्चर क्रिएट करता. गव्हर्मेंट ऑफ इंडिया कडल्यान आमकां होम डिपार्टमेंटाक म्हणजे वेगवेगळे निर्भया फंड्स आसतलो, सायबरा खातीर वेगळे फंड्स आसतले, अशे वेगवेगळे फंड्स जे मेळटा ते सातत्यात फंड्स आमी स्टेटी खातीर डबल इंजीन सरकारा कडल्यानूच तरी हाडल्या. मान्य करपाक जाय की डबल इंजीनच्या सरकार आनी हाड म्हणटा हांव, आनी हाड आनी मेळटलें तुका. हें गोंयच्या खातीर म्हाका दिसता प्रधानमंत्र्याक बी खूब हें आहा की एटलिस्ट गोंय सारकें उरचें. आनी स्पिकर सर, मुख्यमंत्र्यांनी he has gone one step forward. आतां कालचे आमी ते फादर बॉलमॅक्स तुका हांवें हें केलां, तुजें कौतूक केलां की एक स्टेप घेवप, असो घेवप की सगळ्यांक कॉन्फिडन्सान घेवन एक सगळें पीस उरता. हें आतां कितें, हें बायलांक आमी सेफ दवरूंक सोदता. आनी एक क्रायम जाता तातूंत आमचें गोंयचें नांव पेड्यार जाता. तुवें पळयलां scarlet killing case or anything that happens abroad, कोण फॉरेनर आसता ती सारकें ताजेर मागीर एक एक हें येता, एडवायजरी येता की गोंयांत वचूं नाका म्हणून. अशें जावंक जायना स्पिकर सर. आनी सेकंड एक हांव ओगीच तुका पॉयंट आवट करूंक सोदता, ह्युमन ट्रॅफिकिंगाक म्हाका एक कॉन्सूल जनरल मेळिल्लो एक व्हडल्या देशाचो, प्रेजेंटली आतां आसा तो, तो म्हाका सांगतालो Goa is on the radar for human trafficking speaker sir. So आतां हांवें म्हणलें no no it's not like that म्हणून. तो म्हणालो no it is. So speaker sir, म्हाका दिसता की अशें तर आमकां आमी रडाराचेर बी आसा, हें तुका as home minister you will be able to understand this. आसा जाल्यार it is a very serious condition. आनी हांवें एक केस हाडिल्ली तांचे म्हऱ्यान, ह्युमन ट्रॅफिकिंगान इनवॉल्ड आशिल्ली बायल एक हांगा कब्जा करून जमनी घेवन आहा. सो असले असले लोक आहा, म्हणजे that means they are come in to Goa thinking Goa is a soft state. So don't give that image of Goa that Goa is a soft state. आमी हातून गव्हर्न सॉलीड करतले आनी बायलांक आमी प्रोटेक्शन दितले म्हणून. Second speaker sir, cyber crime जी आहा ती डिफंक्ट जाल्ली आहा. सायबर क्रायमान हांवें केस केल्या, म्हगेलें Facebook profile every now and then it is getting hacked. कांयच जायना speaker sir. Cyber crime make it fully equipped. म्हाका दिसता सारकें आंतीक आहा सायबर क्रायम अशें दिसपाक लागलां. सो मातशें करा तें. तुमचे कडेन थोडे पुलीस आहा ते चीफ मिनिस्टरा भशेन जाल्ले आहा, परते परते ट्विटराचेर येता, हाजेर येता, ताजेर येता. तांकां मातशें सांग काम करा म्हणून. ते आपूण इलेक्शनाक राविल्ले भशेन दिसता. खंय वता ते दिसाक दोन दोन हे ट्वीट करतात आनी कितें करतात. अरे आमचेर पयलीं सायबर क्रायम आमचे इलेक्शना टायमार हॅक केल्लो एकावंट अजून सारको जायना. आतां आतां हांगा उलयता थंय कोण तरी येतलो collect money for Vijay Sardesai asking money. अरे कितें स्पिकर सर, हें लज दिसता सांगपाक की आमचें हें सारकें चलना म्हणून. तें सायबर क्रायम सारकें कर, कित्याक चड करून बायलांक त्रास ताजो जाता. स्पिकर सर, चीफ मिनिस्टर ट्विटराचेर आसप गरजेचें आसा स्टेटीच्या नुसार. चीफ मिनिस्टर जितको सोशल मिडियाचेर आसतलो पळय न्ही तूं आसूं रे, पुलिसूय जाले आतां. पुलीस जाले, हांव नांव घेवंक सोदना, थोडे पुलीस बरे आसत ते, पूण ते इतले तुजे परत चड जाल्या. आनी सिंगम म्हणटात कोण आपल्याक आनी कोण म्हणटात आनी सोड स्पिकर सर, सगळेच सोशल मिडियाचेर स्पिकर सर हिरो जाल्या पिक्चराचेर. बरें बरें काम करता पळय न्ही ते सोशल मिडियाचेर, इलेक्ट्रॉनीक मिडियाचेर, इलेक्ट्रॉनीक टीव्ही चॅनलाचेर आमचे पुलीस बरें काम करता. कोण सिंगम म्हणून जाल्यार आनी कितें म्हणून, पण बरें काम करता पळय न्ही. सिंगम ना चिविंगम जायत, पूण इश्यू इश्यू सादो. फायनली कितें आहा स्पिकर सर, चड शो मारपाची गरज ना, हें काम तांचें. Yes speaker sir, speaker sir, हे आमचे बाकीचे प्रेस मिडिया भाव जे वयर बसल्या पळय न्ही ते प्रसिद्धी दिता बरें काम केल्या उपरांत. हांव म्हणटा तें तें तेणी दुसरो जो सांगलो ह्युमन ट्रॅफिकिंगाचो विशय, गोवा बींग अ तो म्हणटा तशें हॉटस्पॉटाचेर ना. एक गजाल खरी आसा, बींग अ ट्युरिस्टीक स्टेट की लोक बींग अ ट्युरिस्ट म्हणून गोंयान येता, बट त्याच बरोबर फाटल्या दिसांनी एक रिसेंटली वर्कशॉप जालो गोंयानूच, आनी गोंयांत अर्ज नांवाची संस्था ही it is अर्ज ओनली, अर्ज नांवाची संस्था गोंयांत खूब बरें काम करता आनी ह्या ह्युमन ट्रॅफिका खातीर म्हणजे सगळ्या तरेन all India level it is न्ही, इंटरनॅशनल बाकीच्या स्टेटींनी सुद्दां, इंटरनॅशनल कंट्रींनी सुद्दां बाकीच्या जे जाता ते क्रॅकडावन कशें करपाचें हाजेर काम jointly with along with the NGO आनी नॅशनल लेवलाचो वर्कशॉप्स हांगासर ऑर्गनायज केल्लो आनी त्या खातीर ते क्रॅकडावन कशें करपाचें तेज्यो स्ट्रॅटजीज कितें हाजें प्लॅनिंग सुद्दां करता आनी comparison with the other state ह्या बाबतींत गोवाचें काम जें आसा हें खूब बऱ्या पद्दतीन आसा. सायबर क्रायम स्पिकर सर, आमी रिसेंटली न्यू लॅब एस्टाब्लीश केला आनी म्हाका खात्री आसा की नवीन टॅक्नोलॉजी आसा ती सायबर क्रायमान आमी वापरता आनी it is when subject related to the woman. खंयच्याच बाबतींत हांव एक सांगपाक सोदता आमच्या भयणी खातीर, आमच्या आई खातीर की कशाच पद्दतीचो क्रायम जो आसा हो आमी थारो दिवचे ना गोंयांत आनी तांच्यांनी ना हरकत की मात खंयसरूय म्हणजे खंयसरूच आमचे पुलीस कॉपरेट करतात, बट बिंदासपणे वचून आपली कंप्लेन जी आसा ही पुलीस स्टेशनाचेर दिवची, वॉट्सॅपाचेर दिवची, किंवा इवन दो आमी पळयता की भुरग्यांच्या बाबतींत सुद्दां जे कोण अशा पद्दतीत त्रास करता आसत जाल्यार तेंच्यांनी डायरेक्ट वॉट्सॅप नंबर जो जर घेतला हांवें किंवा फोन कॉल करून सांगचें. आमचे 10 ते 15 मिनटाच्या भितर पुलीस सातत्यात थंयसर आसतले. पिंक फोर्स आमचो कोस्टल बेल्टांत काम करता, तो ट्युरिस्ट जे वुमन ट्युरिस्ट जे येवपाचे आसा तांची काळजी घेवपा खातीर ते आसा. आमी स्पीकर सर आमी थोड्या दिसाच्या भितर आजुनूय बी न्यू टॅक्नोलॉजी जी आसा ही आमच्या होम डिपार्टमेंटांतल्यान हाडटा, जेणे करून वेरिफिकेशन जे आसा हे येयल्लो ट्युरिस्ट आनी ताच्या खातीर ताका सेक्युरिटी कशी दिवची हाजेर स्पीकर सर आमी काम करता. ऑनरेबल स्पीकर, सीएमान सांगलां आमचे बेगीन चार्जशीट फायल करतात investigation, but there is one thing, आमचे कायद्यान आसा justice delayed is justice denied, but same time the other side is justice hurried is justice buried. हांव कित्याक म्हणटा, investigative skills must be also complemented with policing. कित्याक एक याद आसतलो तुमकां, वास्को डबल मर्डर जाल्ली, it was the fastest investigation, fastest chargesheet and fastest trial. हायकोर्टान गेले तेन्ना म्हाका आपयल्लें to appear as amicus curiae to assist the court, कित्याक the advocate could not argue. The judges called me, I argued the case and got her acquitted. It is why I am saying is I could see everything on the record. On paper it was okay, but if you can do this investigative to make it full proof, I think you all should sit down and do a brainstorming with these good officers. Tode officers, they come munta, sodang kita munta, good officers are in cold storage, because bring them and ask them to assist, and I think you will get a good conviction rate. Speaker sir, एकूच ओगी याद करपाक हांव I also don't believe, but this is what it says. National Crime Records Bureau म्हणून आहा, NCRB, 2022 जर फिगर्स पळयल्यार Goa is topping the list per lakh in human trafficking. Goa is topping the list. Unfortunate, I am not charging that you are behind it, पूण कितें this is the figure. Because sir, honourable chief minister म्हटलां की सायबर सेल जो आहा ते लोकल पुलीस स्टेशनार महिला वुमन्स डेस्काचेर वचोन कंप्लेंट आनी ते ट्रान्सफर कर, इतलीच रिक्वेस्ट आहा की वुमन्स सायबर सेल एक सेपरेट थंय करचें, कित्याक थंय स्टाफ तुजो लेडीज स्टाफ आहा तो खूब कमी आहा. सो तो एक सायबर सेल वुमना खातीर सेपरेटली एक करचो, जे ट्रान्सफर जातले पुलीस स्टेशना वयल्यान तेचे कडेन. स्पीकर सर, दोन गजाली, इन्वेस्टिगेशन जे आहा पळय न्ही तेच्या खातीर आमी सेपरेटली वर्कशॉप, ब्रेनस्टॉर्मिंग सेशन्स ही आमच्या इन्वेस्टिगेशन जे टीम्स हाय लेवल्स म्हणजे PI, PSI levels, others हांच्या खातीर आमी workshops definitely time to time आमी ऑर्गनायज करतात, बट सेपरेटली वीथ आमचे प्रोसिक्युशन्स जे आसा पळय न्ही तांच्याय बरोबर मेळून हे आमी ऑर्गनायज करता. Yes yes sir. Speaker sir, आमी तांकां इनवायट करता, he is also expert in that one of the topic दिवपा खातीर. हांव फक्त एकूच आत्तां जो बाब विजय सरदेसानी विशय केला पळय न्ही, जाता कितें नॅशनली आनी इंटरनॅशनली ते हांगासर जे ते ट्युरिजमा खातीर ते हांगासर येतात आनी तेच्यो केसीस हांगा रजिस्टर्ड जाता. That's why that rate is higher. Otherwise म्हणजे खंयचेय सपोज फॉर एक्झाम्पल हांव खंयच्या स्टेटीचें नांव घेवपाक सोदिना, त्या स्टेटींतल्यान जर ताका हांगा हाडलें गेलें जाल्यार तेजी केस हांगा रजिस्टर्ड जाता इन्स्टेड ऑफ त्या स्टेटींत जावच्या ऐवजी, म्हणून तो आमचो रेट नंबर जो आसा पळय न्ही तो वयर गेल्लो आसा. Speaker sir, that is why. Yes, चर्चा हांगा थांबया, फुडें वचया. आमी आतां आजच्या दिसाच्यो अनुदानीत मागण्यो एकत्रीत घेवया. कृषी मंत्र्यान मागण्यो क्रमांक 64, 69, 70 सभाघरांत सादर मुखार मांडच्यो. Speaker sir, on the recommendation of the governor, I beg to move the demand number 64, 69 and 70 listed for today's to the vote of the house. मागण्यो सभाघरा मुखार आसात. वळेरी क्रमांक 14 अ, ब, क, ड, ई आनी फ दिल्ल्या संबंदीत मागण्यांत सर्वश्री विरोधी पक्ष नेते युरी आलेमाव, आमदार श्री एल्टन डिकॉस्टा, श्री वेन्झी वेगस, क्रूज सिल्वा, विरेश बोरकर, श्री विजय सरदेसाय, श्री कार्लूस फेरेरा आनी आपल्यो कपास सुचोवण्यो मांडच्यो. Speaker sir, I move cut motions to the demands listed for today as per list number 14. Speaker sir, I move cut motions to demands listed as per list number 14B. Speaker sir, I move cut motions to demand listed today as per list number 14A. Honorable Speaker. Yes. Honorable Speaker, press button. I move cut motion. Honorable Speaker, I move cut motions to demands listed for today as per list number 14F. Speaker sir, I move cut motions to demand listed for today as per list number 14D. Cruz Silva. Speaker, sir, I move cut motion to demands listed for today as per list number 14C. Sir, I move cut motions to demands listed for today as per list number 14E. Yes. कपात सुचोवण्यो सभागृहा मुखार आसात. विरोधी पक्ष नेते कोण उलयता? आज मातशें बेगीन करुया. डिनराक बी वचपाक जाय आमकां. तेश करून एक 1.5 an hour. Ruling side. Starting. Ruling side. Top. Just 45 minutes. तुका जाय ते भशेन बराबर म्हणल्यार आतां वता तूं सांगता ते भशेन. कार्लूस फेरेरा. स्पीकर सर, एकूच मिनिट करेक्शन करपाक सोदता विजय बाब. इंडियन स्पीकर सर, एकूच मिनिट म्हाका परमिशन दिवचें करेक्शन करपाक. Indian states ranking by the incidence of the human trafficking तो म्हणटालो पळय न्ही, तुवें विकिपिडियांतल्यान काडला आसतलें. एक्चुअल रेटा जर काडीत we are 0.49. हें आतां कितें विकिपिडियांतल्यान काडला आसतलें तुवें, हांवें चॅक केलें. करेक्ट करपा जाय तांकां. तेजे व्हिडिओ ट्विटर मारता तांकां सांग ते कर म्हणून. करेक्ट करा. कोण घेता? वेन्झी वेगस. Sir, I stand by to oppose the demands and support my cut motion. Speaker sir, I would like to go with demand number 64, where agriculture is concerned. Speaker sir, Speaker sir, krishi card holders आहा आनी कृषी कार्ड होल्डर्सांक स्कीम आहा, पूण ते स्किमीचे पयशे तेमी घेयले म्हणटरी मागीर तांकां मेळटाय. म्हाका दिसता स्पीकर सर, हें सगळ्यांगेलो डिमांड. आज आमी फार्मींग जरी तर प्रमोट करपाक सोदताय जाल्यार फार्मरां कडेन सीड मनी खंयचो आसतलो, ते आपल्यागे बोर्सान तूं जर तर पयशे घालून घेतलें सामान आनी मागीर तूं रियम्बर्स करतले, that way farming will never get promoted, because then farmers are not going to continue, new farmers are not going to come. We have to find a way that on the spot you have to get that subsidy. जें कितें सामान घेता वेंडरा कडेन ऑन the spot जावपा जाय, सामान घेवन मागीर तुका सबसिडी मेळटली. That system I think only our honourable minister is able to stop this system, and it will only happen with this minister because he is very senior over here and he will know how to navigate and how to get this done. So on the spot schemes मेळपाच्यो म्हाका दिसता हें करपाक गरज आहा. Speaker sir, there is a need to increase the budget. जे बजट आहा आमगेलें, under the budget heads for fencing, pump house, weed cutter, borewell, हे जे बजट हेड्स आहा हे वाडोवपाची गरज आहा, because हे बारीक बारीक वस्तू वाड वाड्यांनी हेजी गरज चड आहा, फेन्सिंग करपाक गरज चड आहा. आनी सगळे जरी तरी कॉन्स्टिट्युएन्सी चोयतलो जाल्यार मागीर ते बजट तुगेले पास जायना, because you do not have money in that budget head. So specifically हांवें सोदून काडलें for fencing, pump houses, weed cutter. So म्हाका दिसता these are the main things. And borewell बरयलां, but borewell is your decision whether you have to grant it or no. But these are the major components where you have to increase the budget. I would say you even double the budget if you can, because that will only help people to go in for this kind of amounts. So sir, one's very specific is Pradhan Mantri एक योजना, तेजेर सन 6,000 रुपीज मेळटाले. ठीक सर, हांव ताजेर सांगता. हांव पयलीं तो सांगता, 6,000 रुपीज तांकां मेळटाले पळय न्ही, तेंच्यांनी परत करपाची गरज ना. आज आमी कॅबिनेट डिसिजन घेतले, 4.5 कोटी रुपया तांचे जे आसा पळय न्ही, state government is paying to the centre. ते आतां तुज्या शेतकऱ्यांक कोणाकूच फारीक करूं नाका म्हणून सांग. Okay, so very good. I think this is a good thing. सगल्या शेतकारांक म्हाका दिसता आयज दिसाक एक बरी उमेदीची खबर that they don't, मुगे बड्डे आज, so they don't have to pay. तेमी they don't have to pay that 6,000. मुगे कॉन्स्टिट्युएन्सीतुले चौग जाणांनी हारी केलो आहा 22,000 and all, so they will get back that amount, correct? So they will get back that amount. 22,000 pay केल्ले 3 वर्सां 4 वर्सां पयशे, so they will get that amount back. Okay, ZDO contact करूंक सांगला, they will get back that amount. Very nice. Next is, speaker sir, organic farming आमी म्हणटा, सगळे म्हणटा, बट तेजें promotion करपाक जो बजट आहा, तेजें प्रमोशन करपाची जी सीड मनी आहा, that is not happening. I think organic farming should be introduced at a school level. If you can introduce, talk to the education department. As a minister, you have got so much of experience, talk to the education department and integrate organic farming into education and try to bring it from school level. Now new NEP is coming. It is the best chance for you to integrate it, and this is the best chance you will see in the next 5 to 10 years the generation येवपाचें आहा ते ऑर्गेनिक फार्मिंगात मोठ्या प्रमाणान वयतले आनी सगळे तुजी तोखणाय करतले, because you are the pioneer who has put it into education books that organic farming has started. So I think this is a demand that if you could consider and take it into action. Latest farming technologies आहा स्पीकर सर. स्पीकर सर, सद्दां आमगेले कॉन्स्टिट्युएन्सीन जावं गोंयभर पळयता, it is always an issue. आमकां रे ट्रॅक्टर सारकें ना, आमकां रे प्लाविंग मशीन्स ना, आमकां मागीर हार्वेस्टर ना, टायम टू टायम त्यो वस्तू मेळना. आनी जे जे डिपार्टमेंटाको आहा, एग्रीकल्चर डिपार्टमेंटाको जे आहा ते चोवपाक गेले जाल्यार it is never enough, ते पावना. आनी मागीर प्रायवेट आमी हाडचे पडटा, प्रायवेट हाडून कोण कारवारसून हाडटा, दुसरे स्टेटीसून हाडटा, because it is cheaper. I think you need to even triple the number of equipments that are there in each your each base जे आहा तुगेलो, each taluka wise you have to double and triple these equipments and you have to go for new technologies. I think it is time that we have to invest in drone. आमी वचोन कितें हाडपा जाय, you have to buy drones, you have to buy drones for the taluka wise. I think this is the time for you to invest in drones. एक एक तालुका 4 ना 5 ड्रोन तुमी घेवन, I think our Don Bosco's is already manufacturing drones over there at the fire at Fatorda. So तेमकोडे तुमी ऑर्डर प्लेस करची आनी तेमकोडे सगळे तालुका वायज ड्रोन घेवचे, so they are easily available same way how the other harvesters are available. Speaker sir, बांदाक लागून I have already put my demand. मुगे कॉन्स्टिट्युएन्सी एक आटी आख्खी न्हूंय आहा आनी भरपूरशे बांद आहा ते न्हूंयक तेंकोन आनी ते डॅमेज जाल्या, they are all notified बांद्स. I would want some at least assurance that मुगेले थोडे बांद पूण एक ना जाल्यार 2 किलोमिटर पूण बांद सँक्शन करून दिवचे in this budget if you can, so that those बांद्स can be repaired. Speaker sir, I would like to go for demand number 69, handicraft, textile and coir. Speaker sir, handicraft आमी म्हणता, but how are we integrating this handicraft? I think somewhere we have to find a way, because handicraft आनी आमगेले जे सेल्फ हेल्प ग्रुप्स आहा तांकां सगल्यांक आमी इंटिग्रेट कितें करून करपा जाय, because if we are able to do this then we are able to promote handicraft in a big way. आतां आमचे कडेन मोपा एअरपोर्टूय आहा, आमचे कडेन ट्युरिस्ट कावंटर्स आहाय ऑल ओवर गोवा. हे हँडीक्राफ्टाचें शॉप आमी सगळे ट्युरिस्ट कावंटरांचेर घालपा जाय, सगळे आमगे एअरपोर्ट, दोनूय एअरपोर्टाचेर तांकां कावंटर दिवपाचो. This is the only way we are able to promote handicrafts. We have to try and take handicrafts to the other states, so then we get demands. So I think another way of promoting handicrafts is we have to put a one stop location where people will make Goan handicrafts and the government can buy those handicrafts, and then the government will sell it and at the tourism promotion center. So this is the way I think we should able to promote the handicrafts. Speaker sir, I have already spoken about the stalls, about Goan artists. Goan artists जे हे handicraft करता, they are dying off because आमगे support ना. There are various kind of handicrafts. आमगेलो एकलो म्युझियम आहा वारक्यां, सो तो कास्ताचे हँडीक्राफ्ट करता, he have a separate art. तेगे जे क्राफ्ट आहा, आर्ट आहा, ही कर्व्स कर्विंग करता तो. So it is an art what is there, but his art is not been taught to others. आनी दुसरी भुरग्यांक शिकोवन तो जे असले हँडीक्राफ्ट आर्टिस्ट जनरेट करिना. So I think it is important that we identify handicraft artist all over Goa जे आहा तेमकां घेवन आमी म्हाका दिसता आनी भुरग्यांक ट्रेन करूंक जाय. We need to invite and train them and need to give them a launching platform, शिकली मुटरी how they will launch these products. From this I would like to finally specify about our Kunbi. Kunbi जी आमगेली साडी जी आसा आनी तें मटेरियल जें आहा, I think we need to meticulously work on figures. म्हणजे X number of kgs or tons of sarees are going to be produced in Goa and they are going to be sold, which means we need to look for a ready-made market. I personally have seen that Europe has a big demand. I see Far East has a big demand for this. I have got friends in my shipping circle, and when I gifted them one Kunbi sari to their family, I saw the way they liked it and the way they prepared things. म्हणजे आमी साडी म्हूण चिंतताय, पूण कोण कॅप केलें तेजें, कोण आनी कितें केलें, कोण स्कार्फ केलो त्या लुगटाचें. So it was like various fashions चोयलें. So I see there is a big demand. It is just that how we have to tap this market, and if we get the right contacts in various Far East or Europe, then I think these sarees will be able to export in a big way, and then our this handicraft as well as this textile can be lifted up. This was with demand number 69. Demand number 70, civil supplies. Speaker sir, I think everyone is going to speak about the quality of ration. There is no good quality of ration. I would also put on the house that, Speaker sir, fortified rice ilya mix kelya. I think it is each one's right to decide whether I should buy rice with mixed fortified rice or no. Maka हक आसपा जायो की म्हाका तो तांदळाचो साकान फोर्टिफायड रायस आहलो तो जायो नाका, बट हें ऑप्शन ना आज रेशन शॉपाचेर. रेशन शॉपाचेर सगलो रायस आहा तो फोर्टिफायड रायस घालून मिक्स आहा. So you are bound to buy that तें रेशनाचें आहा. सो म्हाका दिसता this is not correct. You need to have a choice where fortified rice as well as the other rice. कित्याक फोर्टिफायड रायसान जें आयरन आसता that iron is not good specially for men. आमकां दादल्यांक तें बोकून बरें न्हू. सो कोणूय आयरना टॅबलेट बी घेता आनी तो वयल्यान ते फोर्टिफायड रायस तूं खावपा लागलो नाका आसतना it could create you know it could create this for the men. So I think we need to be careful on that. Ration शॉप्साचें म्हाका दिसता we need to find a mechanism where the storage is there and the ration shops are there. कित्याक जी स्टोरेज गुदांव आहा, हांव कोर्ताली जो गुदांव आहा ते गुदांवां गेल्लो आनी हांवें चोयल्लें की तेमगे जे स्टोरेज सिस्टम आहा तो सारको ना. They need to have a better facility over there. You need to find a way how you are going to make sure that that storage at Cortalim and other places, dampiness येना जावपाक. कित्याक थिंग डॅम्पिनस येता, थिंग पारवे येता आनी पारवे येवन you can see that what is happening over there, and that is one of the major reasons why you will find this rice going bad. So I think godowns before dispatching to the fair price shops, Speaker sir, needs to be checked, and there has to be digitalization involved when they are dispatching from the godown till the human interference should be mitigated. So human interference aspa shiripana, let's put up a digital app or something so that we can make it moving ahead. Saying that, I would like to close my demands. Thank you. Sir Michael Lobo. Speaker sir, I rise to support the demands listed in today's order. Speaker sir, speaking on agriculture, Minister is well experienced person in this august house. Saklan, one of the oldest person, where he knows everything. He worked as chief minister of the state, and he knows that the backbone of Goa's economy once upon a time was agriculture and mining. Tourism magir start jala. Speaker sir, revival of agriculture is what we have to speak today. How we are going to revive this old traditional farming. आमचे गोंयान जे इतली वर्सां आमचे लोक रोयताले तेणी बंद कित्याक केलें, रिवायवल कशें स्टार्ट करप, म्हणजे परतून आतां कशें चालू करप. जनरेशन्स गेली गेली दोन जनरेशनां गेली, आतां आमी थर्ड जनरेशनान पावला. म्हणजे एग्रीकल्चर प्रोड्यूस गोंयान कमी जायत येयल्लें आहा. Whether it is rice, whether it is vegetables, whether it is fruit bearing, you talk about hybrid vegetables, nothing. म्हणजे हे सगळे लेस जायत येयल्लें आनी आमी we are depending on readymade. आनी त्या सेक्टरान तुजो तो दुसरो डिपार्टमेंट जो आहा हयसो पेमेंट शेप हे करता तो म्हणजे चेअरमॅन, तो डिपार्टमेंट हाडीत आहा. हांव म्हणना हाडचें ना म्हणून, कित्याक ना म्हणून हाडटा. आउटसायड the स्टेटांतले व्हेजिटेबल फ्रुट्स आहा तितल्यो वस्तू भायरसून हाडटा आनी आमी आमच्या लोकांक दिता. तेजी क्वॉलिटी टेस्टींग हांव म्हणना हीच करपाची, म्हणजे गोंयान येता तितली करपाची गरज आहा. जी व्हेजिटेबल्स येता तांकां फ्रेश उरच्यो म्हणून स्प्रिंकलर मारता तांकां, वेरियस टायप्स ऑफ पेस्टिसायड्स, म्हणजे ओकोत मारप म्हणटा आमी इन कोंकणी, ताका ओकोत मारप म्हणटा. केळीं बुडयता हितून ते special ripening of the these व्हडले जार्स रेडी आहा ती सगळे सगळ्यां कडेन आहा, ते सगळे याड्यांनी आहा, ती घातली दुसऱ्या दिसा पिकली. म्हणजे आमी आतां गोंयकारांनी हें खावपाचें हेजेर एक प्रश्न आहा. आनी तुजे कडेन एक मोठी चॅलेंज आहा की तूं रिवायव करतलो एग्रीकल्चर काय हें अशेंच उरतलें फुडें. आमी फ्रुट्स लायतले, फ्रूट बेरींग ट्रीज लायतले, बनाना ट्रीज लायतले काय आमी ते सगळे भाशेची भाजी जी गोंया भायली येता, एक टायमार जे आमी भाजी रोयताले ती गोंया भायली भाजी आहा ती बाजारान थिंगाच उरताली. म्हाका उगडास हांव धाकटुलो आसलो पळय तेन्ना की गोंयान सगळी आमची all our ladies and including the husbands used to help them in the porsu. शेतान पोरसूं आहले, घराचे हितून कंपावंडान पोरसूं आहले, सगल्याक पोरसूं. मिरसांगो आमी बाजारांतले केन्ना हाडीत नासले, आयज मिरसांगूय जाय तुका, लिंबूय जाय, सगळे वस्तू बाजारांतले हाडटा, हे सगळे रेडीमेड, सगळ्याक वखद मारलेलें आहा. स्पीकर सर, म्हाका दिसता मिनिस्टरान हेजेर आख्खी स्टडी करपाची गरज आहा की what is the agricultural produce of vegetables which you are growing in the state of Goa, what is the quantity you are importing from other states of India, and what is the demand. म्हणजे आतां डिमांड जो आमचो एक्स्ट्रा वाडला तो आमचो ट्युरिजम डिमांड, ट्युरिस्ट जे येता आतां, जे भुरग्यांक जे आयज हिंगासर सभागृहान कितली भुरगीं दिसता तेंकां तूं एग्रीकल्चरा कडेन कसो व्हरतलो? How are you going to take? आतां आमी एग्रीकल्चर कॉलेजीचें उलयलां, चीफ मिनिस्टरान प्रपोज केला आनी सुरवातूय जाल्ली आहा एग्रीकल्चर कॉलेज एकूच, पूण फ्यू स्टुडंट्स have opted, म्हणजे खूब कमी भुरगीं आहा जी एग्रीकल्चर कॉलेजीन वचून डिग्री घेता. विजय चड म्हायती दितलो तुका कित्याक he is a agriculture graduate तो. पूण हांव कितें म्हणूंक सोदता तुका सिंपल लँग्वेजीन, ह्या भुरग्यांक तेंची पाय मायची शामायची शेतां आहा जी पडींग आहा, जी कोणूच लायना. हांव तुका म्हाजोच एग्जाम्पल दिता, म्हाजी शामाय शेत लायताली, म्हाजी माय शेत लायताली, आमी लावंक ना कितलीं वर्सां, आमी लावंक ना एटलिस्ट 20 इयर्स, आमी मागीर लायला, आतां स्टार्ट केलें, गेली 7 वर्सां जालीं आमी आमचें शेत ओन लायता. आमच्या घरान ओन रायस जो आहा तो आमचो, आमचे घरचो रायस आमी खाता. सो हांवें कित्याक केलें, because we saw that all this rice and all everything which is coming here in the state of Goa, it is not very safe, not very safe. हें खूब फावटी प्रुवूय जाल्लें आहा not very safe म्हणून. Number of cancer cases increasing in the state of Goa and also in India, हेचेरूय study जावपाची गरज आहा. स्पीकर सर, मिनिस्टराक बरी मोठी चॅलेंज आहा की हे जे एग्रीकल्चर आमी म्हणटा, भात जे आमी म्हणटा तेजेर तेजेर वेरियस प्रॉब्लम्स आहा. जे आमचे ट्रॅक्टर एवेलेबिलिटी, हांव म्हणना तुमचे कडेन ट्रॅक्टर ना, बट लोक जेन्ना शेत लायता तेंचे कडेन ट्रॅक्टर बूक करता ते मेळना तेंकां. पंचायतीक तुमी ट्रॅक्टर दिया, हो म्हाजो पयलो डिमांड. जे गरीब पंचायती आहा, रुरल गोवान पंचायती आहा, आमचे बाब पेमेन शेटाचे गांवान आसूं आनी बाकीचे कोण हिंगासर आहा जे रुरल गोवा रावतात तेंचे गांवान तुमी ट्रॅक्टर दिया न्हू, फ्री ट्रॅक्टर दिया. Department should provide to the panchayat. आनी पंचायतीक सांगपाची गरज आहा की तुमी नॉमिनल चार्ज करा, भरपूर नॉमिनल, सारके इतले बारीक खाली डिझलाचे पयशे चार्ज करा आनी शेतां तेंकां ओपन दिया. तेचे भायर जे हार्वस्टिंगार तुमी 50% सबसिडी दिता ती तुमी एटलिस्ट 90% सबसिडी करपाची गरज. हांव 100 म्हणना, 90, 10% तांकां फारीक करून, कित्याक स्टार्ट करपाक एग्रीकल्चर जो जर तूं म्हणटा लोकांनी शेतां लावची, लोकांनी आपले ओन भात तयार करून आपले ओन रायस जेवचे, आदी जे जेयताले जाल्यार तुवें हें करचें पडटलें. स्पीकर सर, जो लेबर कॉस्ट आहा तो खूब म्हारग जाला. जो तर आमी मॅकनायज फार्मींग म्हणटा, ट्रॅक्टर म्हणटा आनी आमी जो तर हार्वस्टींग मशीन म्हणटा आनी जे रोपे लायता पळय ते ते मशीन म्हणटा, जाल्यार तुवें सबसिडी एक्स्ट्रा दिवची पडटली. दिता तुमी सबसिडी, हांव ना म्हणना, but you will have to give more. सगळे 186 पंचायत आहा. If you make a plan of giving tractors and if you increase the subsidy, you will see more number of boys and girls coming, young boys and girls telling their parents, let us plow our field, let us grow our own paddy this year. तेचे भायर मागीर हे आमचे vegetable farming. Speaker sir, vegetable फार्मिंगाचेर उलयतना म्हाका दिसता आमचे भुरगे जे आहा, यूथ जे आहा, चेडे तशी चेडवां can do this as a business, हो धंदो जावंक शकता सारकें. Besides what they will be doing other business, agriculture could be another business if they have their own field. पूण हें जायना, आमची भुरगीं लॉसताय शेतान देंवपाक. शेतांतलो कोण फोटो काडून सर्कुलेट करीत जाल्यार हायर सेकंडरी नो कॉलेजीन they will feel little demotivated. But it is should be a proud moment की आपूण शेतान वचून शेत लायता, आपूण वचून आपले ओन वेजिटेबल्स लायता. गिन्सा भाशेचे वेजिटेबल लावपाक जाता. हांव तुमकां मुद्दम ह्या वर्सा आमंत्रण दिता, आमचे तुमी पार्रा येयात, आमी पळोवया. Under pilot project, Parra village panchayat takes up watermelon farming in our village. We take up other vegetables in our village. म्हणजे आमी तांकां सीड प्रोवायड करता फ्री ऑफ कॉस्ट. आमी जे सीड आहा हे तुमचे कडसून घेता आनी भायल्यानसूनय हाडटा आनी आमी सीड फ्री दिता, सारें फ्री दिता, पंचायत दिता आमची. आनी जो तर तूं एग्रीकल्चर वाडोवंक सोदता ह्या स्टेटीन जाल्यार तुवें न्हू हें पयलें दिवचें पडटलें, मागीर तूं स्लो कमी कर, मागीर तुका कोण स्टॉप करचो ना, कमी केलें म्हणून कोण उलोवचो ना. But if you don't give this subsidy, if you don't encourage this youth, these boys and girls who are over here to start farming, you can never, you can, you will see that farming getting diminished in the state of Goa. म्हणजे काबार जातले. आतां जे पावलां आमचे पर्सेंटेज तूं पळय आख्खे गोंयान कितले आहा पळय ती पर्सेंटेज, कितली शेतां लायना पळय ती, पडींग कितली आहा ती पळय. आनी तुका जर करपाक जाय जाल्यार you will have to encourage them from the school. स्कुलांसून encourage करचें पडटलें. केन्ना केन्ना तांकां स्कुलांसून एक सब्जेक्ट हें करपाक जाय अंडर एग्रीकल्चर, की तांकां हाडून दाखोवया कशें रोवप पळय तें, कसो माड कसो रोयता आनी शेतान देंवून तांकां एक दोन रोंपे लावंक शिकोवपाची गरज आहा. स्पीकर सर, आदी आमचे शामाय शापाय आमचे पेरंट्सांनी शिकयल्लें, पूण आतांची भुरगीं देंवोंक सोदिना. हें तूं कशें करूंक शकता तें पळय. Speaker sir, hybrid vegetables big demand in the state of Goa. सगळे 5 स्टार हॉटेलांक हायब्रीड वेजिटेबल्स जाय. We can do it. We can produce hybrid vegetables in the state of Goa, whether it is capsicum, carrot, cabbage, cauliflower, गिन्सा भाशेचे vegetables आमकां रोवपाक जाता. Lettuce leaves. And this is a big challenge before the department. तुमी एंगेज करूंक सोदिना पंचायतीक. Take panchayat in confidence. I am guaranteeing you that you will revive agriculture in the state of Goa. त्या खातीर आमी तुका आमंत्रण दितले तेन्ना तुमी येवन पळया आमी कशें काम करता पळय तें, विलेज पंचायत कशें काम करता, फार्मींग क्लब जे आहा, फार्मर्स क्लब जे आहा, फार्मर्स जे आहा, जे एल्डर्स आहा ते आपल्या भुरग्यांक कशें शेतान हाडटा पळय तें. हें म्हाका दिसता तुमी सगल्या गोंयांत गोंयच्या भुरग्यांक दाखोवपाची गरज आहा. नाजाल्यार तुमी एचिवूच करूंक शकना. जे पेमेंट शेटाचें डिपार्टमेंट आहा हॉर्टिकल्चर तुजें, तें आनीक आनीक वाडटलें. म्हणजे गोंयांत टामोटा जावचीच ना, कोण रोवचेच ना. कित्याक रोयतले? बाजारान मेवता, तेचेर सगळे ते हें मारलेलें आसता, स्प्रे मारतात ते बरी दिसपाक जाय म्हणून. तूं पळय तें आनी एनकरेज कर आमकां. Speaker sir, speaking on handicraft, textile and coir. Coir जो आहा म्हाका दिसता सोंपलेलो आहा काबार. कॉयर मॅट्रसीस आतां जे हॉटेल इंडस्ट्री येयल्ल्यो आहा तांकां भरपूर डिमांड आहा. बरे विलास जे येयल्ले आहा गोंयान, फ्लॅट्स जे येयल्ले आहा तांकां खूब डिमांड आहा. करपी कोण ना. आदी आमच्या गोंयान करताले, सुमा करताले, कॉयर करताले, राजू करताले, सगळे करताले, पूण आतां ना, कमी जायत गेल्ले आहा. आतांची भुरगीं जी आहा ती तुका ते हितून भितर सरोंक सोदिना. How are you going to bring the youth into this industry? Speaker sir, textile उलयल्लो आहा आतां वेंजी बाब. Kunbi saris are the biggest hit all across the world. आमचे हे आमची गोंयची कुणबी साडी म्हाका दिसता not only in UK, other American states थिंगासर fashion शोआक ती डिस्प्ले जाली, कोणें घालून ताका एवॉर्डूय मेवलो. स्पीकर सर, हांव कित्याक उलयता हें? This has got a demand, but how are you going to revive this industry? काबार जायत गेल्ली आहा इंडस्ट्री. आयचे भुरगे तुका कॉम्प्युटराचेरूच काम करूंक सोदता. तूं तांकां कसो शेतान देंवयतलो, कशें पोरसान देंवयतलो, कशें रोंपे लावंक शिकयतलो, मिरची कशी घरा लागीं लावपाक शिकयतलो, टामोटा तेणी कशी करूंक जाता, हें सगळें काम म्हाका दिसता तुज्या डिपार्टमेंटाचें आहा. And seriously we have to admit that we have failed. आमी फेल जाल्ले आहा हितून. आनी हें रिवायव जावंक शकता अशें न्हू की रिवायव जावंक शकना. हें सगळें तितूनूच आहा तुजें handicrafts. Once upon a time handicraft was the biggest industry in the state of Goa. Speaker sir, I am talking about all the Bicholim आसूं आनी बाकीचे जे टेरेकोटा इंडस्ट्री आसली, बाकीचे सगळी इंडस्ट्री आसली under Goa handicraft rural and small scale industries development corporation GHRSSIDC हेणी सगळ्याक तुजे हितून शॉपां घातलेली. म्हणजे तुजे डिपार्टमेंटान सगळे जितके ट्युरिजमाचे हे आसले, I remember you inaugurating them when you are the chief minister. आमचे कलांगुटान पासून तुमचें शॉप आहलें हँडीक्राफ्टाचें, आयज येवन पळय तें स्पीकर सर, शॉप शॉपूच ना तुजें, तुजें शॉपूच ना, कोणाक तरी बायलाकूच दिलें, कोण तरी तितून आनी कितें दिकता. Why I am telling you this, in that shop तुजी कुणबी साडी इकताले, तुजे सगळे भाशेचे टेक्सटायल्स इकताले, तुजे कॉयराची बॅगां इकताले, तुजे ज्यूट बॅग्स इकताले, गोंयान जो प्रोड्यूस आहलो तो इकतालो, टेरेकॉटाचे आयटम इकताले, सगळे शेलाचे आयटम जे गोंयान जाताले ते इकताले. आमचे गोंयकार भुरगे एम्प्लॉयड आहले तितून, बायलां एम्प्लॉयड आहली, जाणटी एम्प्लॉयड आहली. म्हाका दिसता ही इंडस्ट्री खंय तरी बंद जाल्ली आहा गोंयान आयज, आनी ती रिवायव करपाची गरज आहा. People when they come to Goa they ask for Goan souvenir. Goan souvenir कितें म्हणून दितालो गोवन सोविनेर तूं? Speaker sir, this is very much important and we need to debate on this. The 40 members of the house needs to debate how what souvenir you are going to give. आमी तांकां काजूचें पॅकेट दिता, भायलें, गोंयचें न्हू, जाटयेचें न्हू, भायलें दिता. Speaker sir, where we have reached? खंय आहा तुजें शेल वर्क, तुजी इंडस्ट्री खंय पावल्या? हँडीक्राफ्ट म्हणटा पळय तें नाच जाल्लें आहा. हांव सगळे हितून भोंवल्लो आहा थिंगा, बिचोले इंडस्ट्रियल एस्टेटीन आदी जे प्रोडक्शन आहलें तुजें नाच, कित्याक तुजी शॉपांत ना. तुजी शॉपां आहली, म्हापसा आहले, पणजे आहले, कलांगूट आहले, कोलवा आहले, सगळ्याक वयता ते रेजिडन्सीनी तुजी शॉपां आहली, गव्हर्मेंट प्रॉपर्टीजीन तुजी शॉपां आहली, खंय आहा ती आतां? सो हें जर तर तूं रिवायव करिना जाल्यार तुजें हें हँडीक्राफ्ट डिपार्टमेंट चलचेंच ना. हांव आयकलेलें फाटल्या दिसांनी तुमी हँडीक्राफ्ट डिपार्टमेंट वायरी इकताले म्हणून. कसल्यो वायरी? कनेक्शनाच्यो वायरी. त्यो कश्यो पावल्यो तितून तेंच म्हाका कळोंक ना. पोल इकताले म्हणून, हँडीक्राफ्ट डिपार्टमेंट पोल इकपाक लागले. It's very sad speaker sir. Minister is very senior, he was chief minister, he inaugurated all these things those years when he was CM. पूण आयज नात तें, हें सगळें ना. सिवील सप्लायजान म्हाका दिसता तुवें रिवायव करपाची गरज आहा तो डिपार्टमेंट. तूं मिनिस्टर बरो, पूण जे डावन the line staff कितें काम करता तें पळय. हांव म्हणना कितें हेराफेरी आहा म्हणून, ते 2-3 साकाच्यो पोतयो जर तर हें जाल्यो हितून काबार जायना. You don't have to worry, we are supporting you, but please bring revival, please do the required changes. आनी हो डिपार्टमेंट तुजो सारको, it is at the heart of Goa, like all these things, agriculture, textiles, handicraft, coir, हे सगळे आमचे कायज. आनी हें म्हाका दिसता खंय तरी काबार जायत वयता. आनी हें रिवायव करतलो जाल्यार तुवें आमकां सगळ्यांक कॉन्फिडन्सान घेवन मिटींग करून रेगुलर मिटींग जावच्यो पडटल्यो ते, आनी हें रिवायव करपाची गरज आसा. Thank you speaker sir. Honourable member Carlos Ferreira. Honourable Speaker, I rise to support the cut motion and oppose the demands. I'll first speak on the agriculture demands. पयले ते हार्वेस्टर आसात ते आमचे लोकांचे, ते हार्वेस्टराक पयले आशिल्ले 2000 रुपये पर हेक्टर, मागीर 2019-20 2400 रुपये केले, मागीर मार्च 2022 2800 केला पर our. तेन्ना कन्फ्युजन जावपाक लागलें, कित्याक आमचे आल्दोना कॉन्स्टिट्युवन्सी आमचे खाजन जमीन आसात शेतान, आनी तुका खबर आसा कित्याक हांवें क्वेश्चन विचारलो, तुमकां खबर आसा जाल्यार असले जमीन आसा जाल्यार whether department is aware of soil condition for agricultural cultivation varying in the state of Goa, yes म्हणलें तुमी. आनी आनी दुसरो नेक्स्ट प्रश्न विचारला, whether the department is aware on account of varying soil conditions of agricultural lands the movement of the harvester and kher lands like Nuvem, Saligao, Parra, etc. is quicker and more efficient compared to Kazan lands like in villages of Aldona, Nationala, Moira, etc., where time taken for entry, exit and also for harvesting with the harvester takes more time, and that the uniform rates for subsidy of the harvester proves inequitable for the Kazan lands. Answer oy म्हणला, कित्याक आमचे खाजन लँडा मशीन वचपाक भायर येवपाक मागीर तो हें काडपाक सगळें प्रॉब्लम जाता, आनी शेतां तो शेतां वयता तेन्ना थोडे पाटी मशीन हें जाता, स्टकअप जाता थिंगा. हे सायडीन आमचे ते सँडी लोमी सॉयल आहा तेन्ना खेर जमीन थिंगा फास्ट वयता आनी भायर फास्ट येता. सो एक पाटी तुमी हांवें विचारले पासून whether you can take this rate एकू आसा, पूण कितें जाता लोकांक मशीन व्हरपाक हाडपाक मागीर ते एक वर काबार जाता थिंगाच, मागीर कसलो फायदो ना, मागीर चड म्हारग जाता आमच्या शेतकाराक. सो हांवें मागलोलें मातशें, can you look into this to give the benefit to the farmers, कित्याक लोक आजून शेत रोयता आनी शेतां वयतात, कित्याक तें आतां करूं जाता तेन्ना कोन्न दी, नाल्यार हें सगळें सबसिडी मेळना जाल्यार मागीर सामकें म्हारग जातलें. So this I am asking, ते डिस्टन्स तें वचपाक थर्ड पार्टी पावस पडटा, पावस पडटा तेन्ना शेतान मागीर प्रॉब्लम जाता, ते फोटो काडून धाडून जाता, कित्याक टायम वेस्ट जाता थिंगा, थिंग सॉयल पासून सॉफ्ट जाता. So this is one first demand about the harvester rates. Paddy support price आनी दुसरी क्रॉप प्रायस तुमी 20 rupees to 22 rupees केल्लें. My request is to increase it to 24 if it's possible, कित्याक at least it will be profitable. Cashew तुमी इन्क्रीज केले फ्रॉम 125 टू 150 आनी कोकोनट आतां लेबर कॉस्ट वाडला, मेशिनरी कॉस्ट, फ्युअल कॉस्ट सगळें वाडलां, देखून at least to make this to 24 rupees. Delay in release of subsidy, subsidy late पावता तेन्ना शेतकाराक पयशे मेळनात टायमार. So this is one big factor. आतां तूं जाणा ते पेडी क्रॉप आमचे खरीफ सिजनाक कोत्तात ते, आतां ऑक्टोबर नोव्हेंबर मागीर ते क्लेम घातले, क्लेम फायनान्शियल इयर पावता तेन्ना मागीर पयशे मेळनात. तुमी लास्ट इयर एक फायनान्स डिपार्टमेंटान एक हें काडलो, सर्क्युलर काडलो, regulate expenditure vis-a-vis revenue collections keeping in mind the disbursement under the flagship schemes and expenditure on development. While finalizing the monthly expenditure, the following conditions shall be taken into account. 1. For the current financial year 22-23, every department shall affect a 25% cut in budgetary revenue expenditure, excluding interest payment, revenue payment of debt, payment of salary and pension. Budgetary provision केल जाल्यार पयशे कितें नात, पयशे कितको पयले काबार जाले, हें डिसेंबराक काडला सर्क्युलर. मागीर हें म्हणलां, not more than 20% of the budgetary estimate shall be spent in the remaining quarter of this financial year except under flagship schemes of the government and wherever possible may be reduced by 40% till the financial year. This limit is to be enforced both in scheme wise as well as demand for grants as a whole, subject to additional provision in the revised estimate. एश करून लोकांक पयशे केन्नाय मेळचना, म्हणल्यार टील फायनान्शियल इयर पयशे मेळचना, दुसरे वर्सा वयतले, मागीर तें दुसरे वर्सा म्हणल्यार लोकांनी कांय करूंक मेळचना. So my request is you have to have time bound. तुमी एक टायम बावंड डिलिव्हरी हें गायला तुमी under the act, time bound एक्टाचे तुमी एक टायम टेबल गायला. 150 डेज म्हणल्यार सपोर्ट प्रायसाचे पयशे मेळपाक, 150 days is very very high. You think of it, 150 days plus 15 and 15 म्हणल्यार 180 डेज. सो 6 मंथ्स तुमी टायम टेबल दिला, ते 6 मंथ्सां पासून पयशे मेळनात. मागीर असिस्टन्स फॉर फेन्सिंग परत 6 मंथ्स, मागीर incentive for mechanisation up to this 45 days, हें पयशे केन्ना पासून येना, मागीर हो सर्क्युलर येता आनी लोकांक पयशे मेळना. So my request is at least make sure हे लोकांक कोण कोत्तात ते आनी तुमकां सगळे प्रूफ दितात ते फ्रॉम the ZAO. तुम जाणा ते ZAO सोन मागीर झोनल एग्रीकल्चरल ऑफिसरान सोन मागीर वयर वयता तेन्ना डिस्ट्रिक्ट एग्रीकल्चरल ऑफिस, मागीर तो परत बील धाडटा, मागीर परत फायनान्स डिपार्टमेंटान धाडटा. आनी तुमी जाणा ते टायम टेबल आहा, last 21st to 30th or 31st of the month finance department is busy, accounts department is busy, salary कोता, पयशे मेळना लोकांक. So it goes for the next month. So this way it is a problem for the people who are genuinely doing this. So this is as far as reimbursement. आतां थोडे शेतकार आहात ते टेनंट्स असोसिएशन, तांकां 50% सबसिडी मेळटा, ते काम करतात तेन्ना तांकां पयशे मेळना टायमार. सो लोन घेवपाक पडटा, इंट्रस्ट फारीक करूंक पडटा. So at least make sure that this is been done. They have not been paid this, there is a delay of 1 to 2 years. Why is it being taken? I request Honorable Minister to kindly look into this. Next, Honorable Speaker, staff आसा तुमगे 7 जाण AOs आसा on contract basis, कित्याक ते आनी पास जाले ना ते एग्जाम, GPSC एग्जामाक बसपा जाय. सो आतां ते पास ना जाल्यार एकलो पासून हांवें आयकलां ते 12 वर्सां तो सर्विसी आहा, काजार जालो, भुरगीं आसात आनी दुसरे पासून आहात, जायना जाल्यार पास जावपाक तुमी एक्सटेंशन ऑफिसर म्हूण आसा थिंगा. It is a lower scale, non gazetted scale, पूण एटलिस्ट तांकां परमनंट जॉब जातलो. आतां तांकां सांगलें गारो आसा म्हूण आनी यो म्हूण पडो, ते केन्ना पावचना परत. सो एटलिस्ट तांकां this is at least from because be grateful to what they have contributed to the department. मागीर there should be an increase in pay scale of officers. तुम जाणात ते एग्रीकल्चर ऑफिसर ग्रॅज्युएट जातात, थोडे पोस्ट ग्रॅज्युएट पासून येतात. Entry scale is of assistant AO, agricultural officer. They are in the band in the 6 pay commission. So at level 6 they are, 7 pay commission, level 6. आतां and the AO goes at level 7. ते डिफरन्स चड ना. So I would request incentive बरो आसपा जाय, नाल्यार कोण येतलो थिंगा, नाल्यार बसतले आनी चोत्तले. So at least you give them something better and I think they will be able to do it. तुमी प्रमोशन पासून केलें ना from assistant AO to AO. एक हांव जाणात कोर्टान कोण गेला आनी seniority, but you can always allow a promotion subject to result of the petition. कोर्टान स्टे पासून दिले जाल्यार तुमी मॉडिफिकेशन मागूं जाता, सांगपा subject to result of the final order in petition तें प्रमोट कर. You can use the services दुसऱ्या आप एंट्री लेवलार एंटर करूं जाता. So at least I request do this. आतां आमचो मायकल बाब म्हणटालो ते हायब्रीड प्रमोट करपाक. I with great respect I say आमचे लोकल सीड्स प्रमोट करपाचे. आमचे मोयरा तेंडली आसा, आल्दना चिलीज आसात, मार्सेल आनी सांस्देवांचे लेडीज फिंगर्स म्हूण आसा आनी लोकल क्युकंबर. कितले डिमांड आसा लोकांक, लोक सोदता खंय मेळटा म्हूण बाजारान कितें जाता, आमचे व्हडल्या शॉपान दुकान ते भायर सावन हाडटात, हायब्रीड हाडटात, लोक थिंग वयता आनी घेता कित्याक आमचें मेळना. So I request you at least kitchen variety, kitchen गार्डनां use करपाक. लोक लोकांक उमेद आसा गार्डनींग करपाक, लोक फकत गार्डन आनी धाकले प्लॉट पासून जाल्यार कोत्तात ते. सो I request you, तूं खबर आहा ती पेडी, आमची पेडी वेरायटी, जिरा सोल, ओरोड साल, कॉम्फीट साल, बांगार साल, सो हे सगळे नाच जाले आतां. कोण कोणा आयक कोण पासून आयज उलयना तेजे. सो my request is, आनी आमचे पार्राचे वॉटरमेलन आसा ते हांवें आयकलां आतां फकत 2 फार्मर्स कोत्तात ते, ते पासून वयतले. So my request is give them subsidy. ते आतां माटो घालपाक, ते तेंडली करपाक तुमी जाणात आमी बांबूचे घाताले, हांवें आतां हांवें पासून हांवें मेटलाचे गायला, हांवें सबसिडी कांय मागलो ना. म्हूण कितें म्हणटा तेज्याक सबसिडी मागून जाय, दिवपा जाय लोकांक, कित्याक आतां new technique must be used तेंडली पासून रोवपाक. So to promote local variety. Then programs for local farmers on sites. आमचे ZDO कितें करतात, एक व्हडलो मेला करतात इन the ZDO office, सगळे शेतकारां आपयतात आनी आपयतात तेन्ना मागीर च्या सगळे समोसा खायतात आनी कितें उलयतात आमनेणाक. हे पाटी आमचे ZDO intention बरें आसा पूण फकत 20 लोक आयले. शेतकार आतां ते इतले तेंके फॅसिलिटी ना, गाडी ना, टॅक्सी ना, बस एश कोन एक दीस सोडून वयतले थिंगा ते मिटिंगा मागीर परत येतले. एंड फायनली रिजल्ट कितें, it is better तुमी कॅम्प्स करपाचे. Try to do camps along with these farmers societies, farmers clubs आसात आमचे. आमगे नॅशनला फार्मर्स क्लब म्हूण आसा, तो संजू नायक म्हूण आसा, तो भरपूर काम करता आनी ते पासून भुरग्यांक हाडटात, एक टुरिस्ट करतात. So I request you to make these programs in conjunction with the local community, farming community on the site. हांव सांग सगळ्या जाग्यार वच म्हूण ना, but at least 2-3 places identify करून लोक येतले थिंगा लागीं म्हूण. मागीर कल्टिवेशन ऑफ ग्रीन्स. आतां there is something like lady fingers, chillies, green coriander, turmeric, ginger, हे 24/7 365 डेज रोवपा जाता, कित्याक आमकां प्रोडक्शन मेळटलें. आमी हें करपाचें, एफर्ट करपाचें हें रोवपाक, कित्याक हें रोयलें जाल्यार at least some people will get money from getting selling it in the market, promoting this local vegetable, these greens. आमचे बांद वर्क आसात पेंडींग. तुमकां खबर आसा ते आमचे, we always talk about khazan lands, but I don't know whether तुमचे डिपार्टमेंटान केतले स्टडी केले जाल्यार. I request honourable minister to kindly see, एक बूक आसा खजान इकोसिस्टम्स ऑफ गोवा म्हूण, हांव मागीर शेअर करता तुका कडेन. This is a book I bought on Amazon, Sangeeta सोनाकान बरयला. This book has got very very interesting things. I was reading it. It talks about the history of the Khazan lands. It talks about modern technology against traditional technology. It talks about our special Khazan systems in Goa. It talks about the different places. Ani kitkon sogle harvesting karun jata, how you can promote the local economy, everything, how it rotates around the Khazan system from fishing to everything. So I would request the department to seriously look into these factors because there are very good things. It does not necessarily एक theory ना की ते promote करता, but it gives you all the facts and opens up the eyes, including आमचे बांज आहात ते, आमगे माणूस आहात ते, कितकोन आहात ते सगळे, and how they can be strengthened. And I think if our your department looks through this and tries to take the input from these, I think it will be very important for us. Now, as far as the demand on civil supplies. Civil supplies पयले demand number 70, fortified rice म्हूण तुमी हिंगा दितात. But तुमकां खबर आसतलें, I will just read one small this thing, article which came in the Hindustan Times. The fortified rice is leading to side effects amongst Adivasis म्हणलो आहा. This is an article of 15 May 2022. They are having anemia, thalassemia they are having. So I think, and there has been lot of debate. Even government of India bond केल्ले and suddenly push करपा लागले. So my request is, keep the other rice available. Don't push fortified rice. थोडे लोक म्हणटा plastic rice म्हूण, तेंकां खबर ना कितें तें. म्हूण हांव सांगता कित्याक, let us not get new sicknesses for our people, thinking that we are giving them. Don't try to push a medicine which you don't require. बेश्टें injection दिले, डोस दिले म्हणल्यार लोक बरो जायना, तो आनी वायट प्योर जातलो. So my request is, don't push this fortified rice. You can have a dialogue with the government of India if they are trying to push it to make you buy it, but don't do that. Then one very major issue is about the State Consumer Commission that comes under civil supplies. Under section 42 of the State Consumer Protection Act, 42(3), I'll just read this. First is 42. The state government shall by notification establish a state consumer dispute commission to be known as the state commission in the state. Now this is subsection 3. Each state commission shall consist of a president. तुमचो president ना आयज पासून. Second, in this 47 subsection 2, the jurisdiction, powers and authority of the state commission may be exercised by benches thereof, and a bench may be constituted by the president with one or more members as the president may deem fit. म्हणल्यार president सांगतलो bench कितको बसतले ते, president ना जाल्यार कितको बसतात ते. And there's another part of it, the provisions relating to complaints, this is section 49, under section 35, 36 shall be such with modification may necessary. हांव 36 आत वाचता कित्याक 36 रेफरन्स हांवें केला. Every 36 now, section 36, every proceeding before the district commission shall be conducted by the president of that commission and at least one member thereof sitting together. So same section has been taken there in commission, state commission. So president and member आसपा जाय जाल्यार today that commission is functioning illegally. The danger is all your orders will get set aside. You have to act with speed. Under the rules, तुमचे rules प्रमाणे, under the rules of the central government, a person shall, rule 3 it is, a person shall not be qualified for appointment as a president unless he is or has been a judge of a high court. म्हणल्यार तुमी judge, नाल्यार retired judge घालूंक जाय. Then, rule 6, procedure for appointment आसा. The secretary in charge of the consumer affairs of the state government shall be the convener of the selection committee. He is irresponsible. And the process of appointment, this is now sub rule 4, 6 sub rule 4. The process of appointment shall be initiated by the state government at least 6 months before the vacancy arises. हांव कित्याक सांगता, सुप्रीम कोर्टान एक सुओ मोटो कॉग्निसन्स घेयल्लो, हांव तें दिता तुमकां. आनी सुप्रीम कोर्टान डायरेक्शन लास्ट जुलयान सांगलेलें 6 म्हयन्या पयलें स्टार्ट कर म्हूण. केलें ना जाल्यार तुमकां कंटेम्प्ट येतलो कित्याक तुमी आजून बोल्लो ना म्हूण. एटलिस्ट स्टार्ट करात आनी बेगीन बरात. So this is my request and don't allow this to go in vain. And the last thing which I want to talk about is handicrafts. Handicrafts, everyone has spoken. Our saris and our culture which is here, that needs to be given the boost. Right? आमी म्हाका उगडास आसा, आमी उदयपूर गेल्ले तेन्ना there is a place where they have these handicrafts exhibitions on a regular basis. आमी we should not wait only for a government of India येवपा आनी एक व्हडलें मेला करपाक. ह्या I request you to have a permanent venue for these crafts and handicrafts. Do it with the funding from central government, कितें आसा थिंगा, they will give you the funds. And make sure that आमचे, just finishing, just make sure that we are able to promote our handicrafts, because आमचे भरपूर handicrafts आनी लोकांक self help groups, the women's groups, everyone will get the chance to push their things and market it. I am obliged. Honorable Member Delilah Lobo. Speaker, I rise to support the demands and oppose the cut motion. Regarding agriculture, demand number 64. First of all, I would like to speak about organic farming. आमी हे ऑर्गेनिक फार्मिंग म्हणटा ते स्पीकर सर promote करपाचे अत्यंत गरज आहा. It's very important, or else the number of diseases, the number of sicknesses, especially people dying by cancer is on rise. And why this is happening? Because we are eating everything, everything, vegetable, fruits, everything which is laced with pesticides and chemicals. So, department, आमच्या most experienced minister कडेन आहा. It is, you are what you eat. You are what you eat. This is the baseline. So आमी खातात तेच सगळे pesticides आनी chemicals खाता जाल्यार end result will be only diseases and sicknesses what we are going to face in future. So organic farming, back to what our ancestors, how our ancestors did farming, हें हेजेर भार दिवपाचो गरज आहा. एन्ड आतां सांगलां ते प्रमाणे न्यू एड्युकेशन पॉलिसी येयल्या. So this is the right time our youth has to be आमच्या इस्कॉलांनी हो एक सब्जेक्टूच घालपाचो गरज आहा. And it is not just the theory, the practical part of it. ना जाल्यार आतां आमची आमी आहा ती शेतां लायतात, आमच्या फुडाराक आमची भुरगीं कोही शेतांनी देंवतली. How we will preserve to cultivate, I mean how we will make our kids go into farming. So हें जेन्ना आमी चिंतात तेन्ना हे न्यू एड्युकेशन पॉलिसी आतां येयल्ली आहा ती हितून हें आमचें एग्रीकल्चर सब्जेक्ट कंपल्सरी करून घालून तांकां आमच्या युथाक हो शेती करपाचो मोग दिवपाचो गरज आहा. And specially not just as I say theory part of it, practical तांकां ती शेतांनी व्हरोन तांकां दाखोवपाचो गरज आहा. And specially what is the profit out, ना जाल्यार ते म्हणटात शेतानूच वचोन पयशे कितको करूंक जातात. How you can make good profit out of farming, that has to be stressed upon. Specially fishy culture, ना जाल्यार आमचें growing of flowers and making good profit out of it, ते सगळे मार्केटिंग, फ्लॉरिकल्चर, येस. सो हेजे very very important to see that this is organic farming is stress upon. आनीक सांगूंक सोदता की मशिनरी, जेन्ना आमचे शेतकार मशिनरी नाल्यार ड्रीप स्प्रिंकलर घेवपाक वयतात तेन्ना चॉयस ओपन, शेतकाराक चॉयस ओपन दवरूंक जाय की तेणी डिलर चूज करूंक जाता, not only from Goa or even from outside Goa. ते डिलर्स कोणाक खुंयसर तांकां सवाय मेवता मशिनरी, थंयसर साकून घेवपाक तांकां चॉयस ओपन करूंक जाय. आमचे म्हापसाचे ZDO office, speaker sir, is in a very, it's a old office, so that has to be, the present one has to be demolished and a new one should be built, the Mapusa ZDO office. आमचे बंदाराज बांद कितलेच फुटोन हे सॉल्टी दर्याचें उदक भितर येता आनी शेतां पिड्यार जाता. गेल्यात त्या वर्सा आमच्या ओशेल गांवान, परतें सांगता हांव, कितलींच शेतां पिड्यार जालीं कित्याक हो बांद फुटलो आनी आमचीच न्हू तिवी कामुल्लीचे शेतां आसलीं थंयसर कितलींच मागीर कंपेन्सेशन मेवत ना जेन्ना बांद फुट्टा आनी शेतां पिड्यार जाता. सो हेजेर please look into this that once if the bunds broken, compensation, the farmers get compensation. आतां ह्या वर्सा कितलेच फ्लडिंग जालां आसतलें, फ्लडिंग जावन ते कंपन्सेशनाक मागतले, तांकां टायमार शेतकारांक आमच्या कंपन्सेशन दिवचें म्हणून आमचें मागणें. मागीर the agriculture department in coordination with revenue department ते मानश्यो ह्यो तेणी रिपेर करून मेनटेन करपाचें तें पळोवचें, नाजाल्यार ते मानश्योय फुट्टात, again the fields get spoiled. So you please make a letter to revenue department. Speaker sir, the agriculture minister has to, in coordination with revenue department, should see this that this sluice gates, the आमचे माणश्यो आहा त्यो रिपेर आनी मेनटेन जावंक जाय. हार्वेस्टिंग मशिनाचे जे कॉस्ट आहा पर मंथ पर आवर पयले 2400 आसले, आतां 2800 केला पर our harvesting मशिनाचे costing for farmers. सो हे जे मातशें पळयात ते की हेजी रेट तुमी ते 2400 आसले तेच दियात, नाजाल्यार शेतकार कित्याक म्हणून वचपाचें ते शेतांनी कामां करपाक. ट्रॅक्टर, स्पीकर सर, आमच्याच शिवोलचे कितलेच शेतकार एक एक वरस पयलें वचोन ट्रॅक्टर बूक करतात, but when it comes to the time when they need the tractors, ट्रॅक्टरूच ना. सो आमच्या ह्या म्हापसा झेडीओ ऑफिसान ट्रॅक्टर्स घालचे ना जाल्यार सांगलां ते भशेन आमच्या कलिग्सांनी एक एक पंचायतीक तुमी कोहे तरी tractor how you can supply at your best, you should find out. Even while doing fencing कितले 80% टू 90% सबसिडी आहा म्हणून जाणा हांव, पूण ती सबसिडी मागीर मेवता. सीड कॅपिटल शेतकारां कडेन आसत ना, ते म्हणटा गायो येवन शेतां हाल्लीं, हें हाल्लें, these complaints are forever there. So he subsidy जी शेतकार मागता ते when they need it to build, to buy the machinery or to do the fencing, at that time they should get it. Speaker sir, the assured price should depend on production and the upper limit or the ceiling has to be increased based on the production. आनी जायते पावटी अशें आसता की स्पीकर सर, जेन्ना कोण शेत लायता, भाटकाराचें शेत आसता देर, आनी तो फकत वर्बल एग्रीमेंटान लायता, तेजे कडेन फॉर्म 1 आनी 14 आसना to get the assured price. So तेन्नाय ते आमच्या झेडीओ ऑफिसान कोणें वचोन इन्स्पेक्शन करचें आनी तेकाय त्याय मनशाक जेजे कडेन ते फॉर्म 1 आनी 14 आसना ना जाल्यार तेकाय अश्युअर्ड प्रायस दिवचो म्हणून आमचें मागणें. Regarding demand number 69, handicraft, textile and coir, एकूच सांगूंक सोदता, आमचे local artisans should be encourage आनी advance skill and development courses should be provided to our local artisans. आनी हे एक्झिबिशन्स रेगुलरली दवरचे गोंयांत न्हू, national level as well as international level. आनी आमच्या गोंयांत सांगलां ते प्रमाणे आमचे जितले ट्युरिस्ट प्लेसीस आहा, जितले बीच प्लेसीस आहा, थंयसर हांकां त्या जाग्यार तांकां स्टॉलां घालून दिवची, सो that तेंचें marketing whatever they produce can be marketed at a good rate. Regarding demand number 70, civil supplies, एकूच आमची मागणी की क्वॉलिटी प्रोडक्ट्स what ever आमचे तांदूळ साकर कितें थंयसर दिता ते quality products should be given. जेन्ना हे जे तांदूळ कितें आसता ते लास्ट आमच्या सोसायटीन फेर प्रायस शॉपान दिवचे पयलें म्हाका दिसता इन्स्पेक्शन केल्लें गरज आहा, नाजाल्यार लास्ट तांकांच दांडो मारतात कितें आमच्या सोसायटीवाल्यांक की तुमची मिस्टेक म्हणून. So it should be made compulsory that they check before giving it to the last person. So and people of Goa should get the best of quality rice and everything what is supplied at the fair price shops. Right now so much has been spoken about fortified rice. A proper study has to be made so that whatever disadvantages of consuming this fortified rice, if there are any disadvantages, this should be stopped at any cost. Thank you, Speaker sir. Honorable Member. 1 minute. Minister. Speaker sir, कित्याक आतां तेणें म्हणलां म्हणून आनी भुरगे हांगा आसात. आतां आमी जे एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट मरगांव आमी एक आमी पेपरार दिले की भुरग्यांक ट्रेनींग दिवपाक आनी ट्रेनींग दिवपाक 30 भुरग्यांक दिवपाक हें केल्लें. ती आमकां डबल कशी मायज येयले म्हणजे भुरगे आयज आमचे BA MA MSc सगळे तरेचे भुरगे क्वॉलिफायड भुरगे आमचे कडेन खुबशे आयिल्ले आसा, अंडर ट्रेनींग घेतले आनी ते आतां शेतीक लागले. Thank you. Honorable Member Aleshikar. Speaker sir, I rise to support the demands before this House and oppose the cut motions. Speaker sir, I think whilst we discuss this, the demands today, I think most of us in one voice will agree that the minister concerned, Sri Ravi Naik, is a good host. You go to his cabin, you are welcomed with a warm smile. You go to his cabin, request what you want, he will 100% oblige and send you off with a smile. That is his greatest quality. Coming to his portfolios, I have few points. I have seen in my constituency, Verna area is famous for the Alsande bean. They grow this crop year after year. The pity is when this crop is ready, when these beans are ready, the price in the market drops drastically. And the day the season is over, the price in the market shoots up tremendously. I believe who is the loser is the farmer. And the reason behind it is because they lack storage facilities. So I would request the Honorable Minister to try and come out with a scheme or with a facility to help these farmers store these beans of theirs. Besides this, I think the department is striving to encourage all of us to get into agriculture. It's like what my colleague, Sri Michael Lobo, was saying, that today people have become health conscious, people are more interested in organic farming, people would like to start, their own small gardens around their houses. I believe to encourage farming, we have to go in for cold storage facilities, which, if I'm not mistaken, are lacking for Goa. Coming to floriculture, as my colleague Delilah just mentioned, I know that studies have been conducted and it has been found that Goa is one of the best places in the world, I repeat, in the world, for growing anthuriums. Unfortunately, the market is in Europe. But due to lack of connectivity, we are not in a position to rush these flowers to places like Amsterdam and others, where regular daily auctions are held for flowers. So if the Honorable Minister could take up this issue with Government of India, we have airports, we have new connections to various countries coming up. If we could start this type of a thing, I'm sure floriculture, by and large, would be encouraged in Goa. Speaker, sir, I think the agricultural land around the rivers, along the rivers, is on the decline. And the cause of it is primarily because the bunds are damaged. Consequence to the bunds being damaged, we have a lot of saline water coming in. Along with the saline water comes the mangroves. Today, large stretches have, you can no longer grow paddy because mangroves have taken over the land. I would appreciate if he does a study and thereafter guides us as to how we can circumvent this mangrove issue, because should one try to cut mangroves, it's supposed to be a major crime. I hope the minister will look into this. Thank you, Speaker, sir. Honorable Member Antonio Vaz. Speaker, sir, डिमांडाक सपोर्ट करता आनी कार्ड मोशनाक ओपोज करपाक हांव उबो रावल्लो आसा. Demand number 64. Speaker sir, agriculture minister Ravi सराक हांव पयली सुवातेर कालदांतान देव बरें करूं म्हणटा. आमच्या मुरगांव तालुका जे आमचे फार्मर्स आसात तांच्या नांवान, कित्याक इतल्या वर्सांनी जे बाकीचे आमचे इकराय तालुकान जे जेडीओ ऑफिस आशिल्लें पूण आमचे कोरताली हो मुरगांव तालुका आसूंक ना. ताणें आमकां हालींच मुरगांव तालुकाक आमकां जेडीओ ऑफिस दिल्ली आसा. आमी आमच्या मुरगांव तालुकाच्या फार्मर्साच्या नांवान ताका काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा. तशेंच स्पिकर सर, आमचे जे डायरेक्टर बाकीचे ऑफिसर तांणी जायतो आपलें वावर करून आमकां हें ऑफिस हांगा दिल्लें आसा. स्पिकर सर, तशेंच हांव ताका एग्रीकल्चर मिनिस्टर सराक हांव काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा, कित्याक जे आमचे सपोर्ट प्रायस जो आमचो कोकोनट 12 रुपया आसलो तो 15 रुपया केलो, तशेंच कॅज्युनट 125 आसलो तो 150 केलो, तसोच पेडी जे 20 आसलो 22 रुपीज केल्लो आसा. तशेंच जाता जाल्यार आनिकूय आमच्या लोकांक वाडोवन दिवचो हें म्हजें मागणी जावन आसा सर. तशेंच स्पिकर सर, आमी कोरताली कोमदा टेनंट एसोसिएशन आसा आमचें कोरताली, आनीक 245 टेनंट आसा फार्मर्स. आनीक आमचे कोरताली सदांच आमी रबी तशें खरीफ हे दोनूय पिकां आमी काडटाले, पूण हालींच्या 2 वर्सांनी जेन्ना आमची शेतां सारकी पाड जाली आनीक जी आमची मशिनरी घालता जावं ट्रॅक्टर जावं हार्वेस्टिंग मशीन जेन्ना घालता तेन्ना आमची रोमपाक लागली. हांव सरा कडेन मागता तुमी बरो एक्सपर्ट हाडून जी कित्याक रोमता हें पळोवन तुमी म्हाका दिसता तुमच्या स्टाफाक सांगून हें काम करून दिवपाक जाय, ना जाल्यार आमची अशी शेतां अशीच आमची पाड पडटली. तशेंच तो आमचो DPL जे आमचे ब्रीज येयलेलो आसा थंयसर आमचे स्पिकर सर ड्रेनेज्यो आसा, ज्यो ड्रेनेज्यो सारक्यो चोकअप जाल्यो आसा, हांव मागता त्योवूय आमच्यो जाता ते भाशेन ज्यो चोकअप जाल्या त्यो DPL सांगून डिपार्टमेंटाक सांगून आमी त्यो जे चोकअप जाल्यो आसा त्यो क्लियर करच्यो, कित्याक उदक फ्लो जायना ते पायपांतल्यान, तें आमकां करून दिवचें म्हणून हांव मागता स्पिकर सर. स्पिकर सर, तशेंच फार्मर्स क्लब जे आमी मशिनरी हाडटा, खंयचे जे एसोसिएशन आसा जी मशिनरी हाडटा, जेन्ना 5 वर्सां पयलीं आमकां 75% जनरलाक मशिनरी दिताले, पूण हालीं आतां 50% जालां. हांव मागता तुमी सर जाता ते भाशेन पयलीं 75 दिताले ते आतांय परत 75 करचे. तशेंच एसटी जे एसटी जे फार्मर्स आसले तांकां 90% दिताले तेवूय परत तुमी 50% केलां. हांव तें मागता तुमी 90% परत करचें म्हणून, कित्याक ना जाल्यार आमचे जे शेतकार भाव भयण आसा ती घडये आमकां शेतां करपाक कमी जातली. ताका लागून हांव मागता तुमी परत ती 75 करचे, तशेंच एसटी आसा ताका 90% करचें म्हणून. तशेंच स्पिकर सर, जेन्ना आमी फार्मर्साक 50% जेन्ना मशिनरी घालता 50% आमकां गव्हर्मेंट फार्मर्स क्लबाक दिता आनी 50% आमचे शेतकारां कडेन आमकां घेवचें पडटा. हांव तेवूय एक रिक्वेस्ट करता, जाता जाल्यार जे आमचे शेतकारांक एटलिस्ट 90% तर करचें, ना जाल्यार 75% तरी करून आमच्या शेतकारांक जी आमची शेतांची पाड आसा ती म्हाका दिसता आमकां लोक रोवपाक फुडें सरतलो. ताका लागून हांव मागता जी 95 वो 75% करून आमच्या लोकांक दिवचें म्हणून. स्पिकर सर, कितलीं शेतां आतां आमच्या गोंयान कल्टिवेट जावंक ना, आनी जरी जर आमी लोकांक शेतां रोयतलो जाल्यार आमचे कोणाक युथाक आमची कोरताली जेन्ना वेलसांव हांगासर एक भुरगो यूथ भुरगो फुडें सरलो आनी 2,80,000 स्क्वेअर मिटर ताणें शेतां रोयली. जेन्ना तो उमेदीन आयज रोयता म्हूण फाल्यां सकाळीं जर कितेंय जर तेगी डॅमेज जालो कितें जालें जाल्यार तो केन्नाय फाटीं फाटीं जावपाक शकता. हांव मागता आमच्या सरा लागीं तुमी तांकां कितेंय तर जेन्ना आमी न्यू शेतां रोयता 25 वर्सांनी तेणें शेत रोयल्लें आसा, हांव मागता तुमी ताका कोण न्यू शेतां करपाक सोदता जाल्यार तुमी तांकां प्रमोट करपाक जाय, कित्याक तांकां कितेंय तर सबसिडी दिवन ताचेर प्रोविजन करपाक जाय. हांव समजता सर हें आमचें करून घेतलो म्हणून. तशेंच स्पिकर सर, आमचे कोरताली आमकां जाता ती भाशेन आमची कोरताली फार्मर्स क्लब आसा, हांव प्रेजिडेंट आसा. आमचे जे कोरताली कॉन्स्टिट्युएन्सीन जे कोणाक शेतकारांक कितें जाय, जावं ट्रॅक्टर जावं हार्वेस्टिंग मशीन जावं, आमी फ्रिली दिता. अशेंच तर आमी गव्हर्मेंटान तरी पासून 90% वा 75% तरी दिलें जाल्यार चड बरें जातलें, नाजाल्यार आमी फाटीं फाटीं परत रावतले. हांव तेवूय स्पीकर एग्रीकल्चर सरा कडेन हांव मागोवंक सोदतां. तशेंच आमचे क्रॉप्स जेन्ना पावस बरो पडलेलो आसा जेन्ना क्रॉप्स आमचे डिस्ट्रॉय जाल्ले आसा हेवी रेनाक लागून, हांव मागतां जे आमच्या लोकांची शेतां पिड्ड्यार जालां तांकां तुमी कंपन्सेशन जाता तितले बेगीन दिवचें म्हणून मागतां. स्पीकर सर, तशेंच जेन्ना आमी डिपार्टमेंटान वयता chemical fertilizer bill for tribal San and plan scheme 75% subsidy आसा तितून वयता तेन्ना प्रिंट जेन्ना येता तेन्ना प्रिंट मशिनाचेर जे फकत 7 days ताका उत्ता आनी जेन्ना आमी क्लेम करपाक वयता तेन्ना ते आमकां डिस्ट्रिक्ट ऑफिसर वो जे क्लेम करपाक वयता तेन्ना रिजेक्ट करता, कित्याक तो प्रिंट जे आसा तें हँड रायटींग जें आसपाक जाय. हांव समजता हें हँड रायटींग तुमी एलावड करतले म्हणून, कित्याक ना जाल्यार आमकां जे शेतकार जे भाव आसा तांकां आमकां क्लेम करूंक मेळना, कित्याक ती प्रिंट आसा ती कळना. हांव मागता आमचो मिनिस्टर सर हें काम करून घेतलो म्हूण. Thank you. Honourable member Sankalp Amonkar. Speaker sir, I rise to support the demand and oppose the cut motion listed for today. Speaker sir, आयज उलयतना जे डिमांड आसा आनी तेजो जो आमचो मिनिस्टर बाब आसा तो सगल्यांक एक सिनियर मोस्ट ह्या हावजा भितर विथ लॉट ऑफ एक्सपिरियन्स ताणें सगळ्या पदाचेर काम केल्लें आसा. CM जावं, डेप्युटी CM, minister, इतलीं वर्सां तो आमदार आसा आनी एक सगळे भाशेन तेजे कडेन एक्सपिरियन्स आसा. आनी आयज जे डिपार्टमेंट जे आमचे स्पेशली गोंयाक खंय तरी फुडें व्हरपाक, स्पेशली इन एग्रीकल्चर, म्हाका दिसता तो वेवस्थीत फुडें व्हरतलो. त्याच प्रमाण तेजी एग्रीकल्चर भितर बरी टीम आसा, तांचो जो डायरेक्टर आसा आनी तेजी टीम आसा बरे वावर करता. Speaker sir, speaking on demand number 64 तेजे एग्रीकल्चर, सगळ्यांक पयलीं म्हज्या भावान आतां सांगला, म्हजो कलीग बाब आतोन वजान जो कोर्तालीमचो आमदार आसा, खरेंच आमी कॉंग्रेलेट करता ऑनरेबल मिनिस्टराक फॉर एग्रीकल्चर आनी तशेंच ऑनरेबल चीफ मिनिस्टराक, कित्याक एक लाँग पेंडींग डिमांड आसलेलो आमचो आख्ख्या मुर्मगांव तालुक्याचो आनी ते एक झोनल एग्रीकल्चर ऑफीस जावचें म्हणून. आनी आयज ते गेल्या म्हयन्याक ते सेटअप जाल्लेले आसा आमचे कोर्तालीम आमच्या आतोन बाबाच्या कॉन्स्टिट्युन्सीन. खरें तेजे लागून खूब तुमकां thank you म्हणटा, कित्याक आख्ख्या मुर्मगांव तालुक्यान ही गरज आसलेली. आयज ज्या कॉन्स्टिट्युन्सीन हांव येता मुर्मगोवा, आयज मुर्मगोवा कॉन्स्टिट्युन्सीन म्हणटा थंयसर आमकां फिल्ड ना, फार्मींग लँड ना, कांयच ना. ते शेतां रोवपाचें कोण लोकूय ना, कित्याक तो जागोच ना. आमची मुर्मगांव कॉन्स्टिट्युन्सी म्हणटा ती सगळी डेन्सली पॉप्युलेटेड कॉन्स्टिट्युन्सी आसा, थंय कसलेंच फार्मींग जायना, कसलें एग्रीकल्चर एक्टिविटीज जायना. बट हांव मागपाक सोदता आमच्या मंत्र्या कडेन जो आमचो सिनियर मोस्ट आसा ताका सांगपाक सोदता, थंयसर खुबशे लोक इंट्रस्टेड आसा इन किचन गार्डनींग. हो एक तुमी नवो कॉन्सेप्ट काडलो आसा किचन गार्डनींग, हो सगळो आख्खो देशभर भरपूर वावर करता आनी हो किचन गार्डनिंगाच्या भितर आमच्या कॉन्स्टिट्युन्सीन खुबशे लोक इंट्रस्टेड आसा हो स्टार्ट करपाक आनी सद्या ऑलरेडी तेंच्यांनी स्टार्ट केल्लेले आसा. स्पीकर सर, हांवें स्वता वचून म्हाज्या कॉन्स्टिट्युन्सीन पळयलेली एक आमची MPT colony आसा, थंयसर एक पुंडलीक पलव म्हणून आसा, इतली बरी ताणें झाडां तेरसाचेर रोयलेली आसा, सारकें ऑर्गेनीक फार्मींग ताणें स्टार्ट केलें आसा. तेरसाचेर टमाटा रोयता तो, मागीर भेंडे रोयता, चिली रोयता, सगळी. त्याच प्रमाणे ते उमा हिरामठ म्हणून आसा, तिणेन सुद्दां थंयसर आपल्या गार्डन बिल्डिंगाच्या फुडल्यान गार्डन कशें केलां आनी थंयसर बऱ्यांची बरी फ्रुट्स रोयता, झाडां हें रोयलां, फुलांची झाडां रोयलेली आसा. अशें एक बऱ्या भाशेन हे लोक वावुरता. आनी थंयसर आमच्या सड्याचेर एक संदीप मालवणकर म्हणून आसा. स्पीकर सर, हांव मुद्दाम रिक्वेस्ट करता मंत्री बाबा, येवन त्या घरान एक दीस विजीट कर. येदेशें घर आसा आनी त्या घराचेर हॉलाचेर दुर्गाचेर ताणें इतली इतली बरी झाडां रोयलेली आसा आनी ताका सगळ्या आख्ख्या घराक ताणें आपलें स्प्रिंकल घातलेलें आसा. इतलो एक युनीक ताणें काम केल्लें आसा आनी इतलो इंट्रस्टान करता तो भुरगो तें काम, खरेंच पळोवपाचें हें आसा. हांव मागता तेंच्या टिमीक अशें जर ते स्वता जावन करता आनी जर तुमचो जर सपोर्ट मेळो तांकां ह्या किचन गार्डनिंगाक, जर तुमी तांकां ट्रेनींग दिली, टॅक्निकल गायडन्स दिलें जाल्यार म्हाका दिसता आमच्या कॉन्स्टिट्युन्सीन ही आमची लँड फिल्ड नासल्या कारणान, एग्रीकल्चर लँड नासल्या कारणान म्हाका दिसता हे किचन गार्डनिंग म्हाका दिसता सगळ्यांक बेस्ट चलतलें थंयसर. सो हांव मागता आख्ख्या टिमींक कितें हेजे भितर मातशें तुमी लक्ष घालचें आनी किचन गार्डनिंगाक लागून आमच्या मुर्मगांव कॉन्स्टिट्युन्सीन चडान चड लक्ष दिवपाची गरज आसा. Speaker sir, speaking on demand number 70 civil सप्लायचेर. Speaker sir, आयज खूब तेंप जालो, खूब वर्सां जालीं, आयज जे फेर प्रायस शॉप्स आसा जे डिलर्स आसा तेंचे सगळ्यांचे डिमांड आसा कित्याक खंय तरी बाबा तेंचे जे मार्जीन मनी आसा ते खंय तरी कमिशन आसा पळय तेंचे ते इनक्रीज करचे म्हणून, कित्याक तांकां 2 रुपया 30 पयशे मेळटा ते तेंचो डिमांड आसा कित्याक 5 रुपया तरी करचे म्हणून. हे कित्याक लागून मागता कित्याक गेली 7 वर्सां जाली तांकां तोच प्रायस आसा 2 रुपया 30 पयशे, तेजे वयर तेंचे आजून पर्यंत वाडोवना. 7 वर्सां जाली आतां म्हारगाय खंय पावला आनी हे 2 रुपया 30 पयशे भितर तांकां सगळे केअर तांकां स्वता घेवचें पडटा स्पीकर सर, जशें की तांकां ट्रान्सपोर्टेशन स्वता करचो पडटा, लेबराचे चार्ज तांकां दिवचे पडटा. The house is extended by 5 minutes. लेबराचे पयशे तांकां दिवचे पडटा, प्रिमायसाचे पयशे तांकां दिवचे, रेंटाक जे घेता तांकां रेंट स्वता भरचें पडटा, इंटरनेट यूज करता तेजे पयशे तांकां भरचे पडटा. सो हे खंय तरी ते म्हणटा आमकां फिजिबल ना. सो खंय तरी 7 वर्सां जाली आतां तरी वाडया. म्हाका दिसता एक डेलिगेशनूय घेवन हांव, आमचो दाजी सालकर वास्कोची आमी आनी आमचो गोविंद गावडे आमी वचून सरा कडेन सुद्दां मेळिल्ले आसा, सीएमाकूय मेळिल्ले आसा. सो हेंचे खंय तरी म्हाका दिसता हो टायम येयलेलो आसा कित्याक तेंचे मार्जीन मनी आसा ते खंय तरी इनक्रीज करचे म्हणून. त्याच प्रमाणे जे फेर प्रायस शॉप ओनर्स आसा तेंचे जे आमचे POS machine आसा तेजे फाटल्यान ते 10 पैसा चार्ज करता, 1 kg फाटल्यान 10 पयशे. सो आतां गेली 5 वर्सां जाली हेंकां तुमी चार्ज करता POS मशिनाचेर 10 पैसा पर केजीचे. आतां ते कितें म्हणटा 5 वर्सां जाली आतां तरी ते एबोलिश करचे म्हणून, आतां तरी ते फाटीं घेवचे म्हणून. सो आयज खंय तरी तांकां मातशें खंय तरी बेनिफीट मेळचें कित्याक हांगाव तेंचे पयशे वयपाक लागले आसा 10 पयशे चार्ज केल्या कारणान. सो मागता मंत्र्या कडेन कितें हेजे भितर लक्ष घालचें. त्याच प्रमाणे speaker sir, there is shortage of staff like LDC and peon at civil supply. आमचे मुर्मोगांवचे जे सिवील सप्लाय आसा पळय वास्को ऑफिस तेजे भितर खुबशे आमचे LDC पिवनाचे स्टाफ ना, तेजे लागून मातशें मागता की तेजेर लक्ष घालून बेगीनच्या बेगीन आमकां स्टाफ थंय पावोवचें म्हणून. त्याच भितर जे आमी सामान हे रेशन कार्ड कोण यूज करता, स्पेशली आमचे गरीब लोक जे कमी वर्गाचे लोक आसा तांकां तो बेनिफीट आसा जेंकां रायस आनी गंव मेळटा ते. हांव मागता स्पीकर सर हांकां जी क्वॉलिटी प्रोवायड करता पळय हेजेर खंय तरी लक्ष दवरपाची गरज आसा. एक गरीब लोक ते तांकां एक बरी क्वॉलिटीचे रायस आनी गंव आसा ते मेळचे तांकां, कित्याक तुमचें एवरी मंथ कशें आसता स्पीकर सर, रेशन घेवपाक 1 तारीख ते 21 तारीख, 21 तारखेच्या उपरांत येयले कोण जाल्यार तांकां रेशन कार्ड मेळना, रेशन मेळना शॉपाचेर गेले जाल्यार ते 21 तारीख पर्यंत तेंची कट ऑफ आसता. बट तुमचो सप्लाय येता तो 1 तारीख ते 10 तारीख पर्यंत तेंचे कडेन म्हाल आसना. तेज्या उपरांत ते कितें करता, थोडे आमचे सोसायटीवाले आसा ते कितें करता स्पीकर सर, तांकां लोकांक म्हणटा म्हालूच येवना म्हणटा, लास्ट 2 दीस उरता पळय 2-3 दीस तेन्ना म्हणटा म्हाल येयला आनी तेजे भितर लोकांक चडान चड तेजो फायदो मेळना, बेनिफीट मेळना, लोकांक तें सामान घेवपाक मेळना, केन्ना येता आनी केन्ना काबार जाल्यार कळना. हेजेर खंय तरी म्हाका दिसता डिपार्टमेंटा कडसून चॅक आसची, जेन्ना तांकां सप्लाय जाल्या उपरांत तेंच्या रेगुलर ते शॉप ओपन दवरचें, ते बंद दवरून रावता शॉप आनी लास्ट 2-3 दीस उरता तेन्ना ते ओपन करता, कोण येता तांकां तें मेळटा बाकीच्यांक मेळना. सो हेजेर खंय तरी चॅक दवरपाची गरज आसा. त्याच प्रमाणे खुबशे लोकांनी जे आतां न्यू कायदो काडल्या भितर रेशन कार्ड सरेंडर केल्लेलें आसा आनी आयज खूब जाण सरेंडर केल्या उपरांत रेशन कार्ड आयज ते खूब जाण कन्फ्यूज आसा, बाबा आमचें रेशन कार्ड सरेंडर करपाक लायला आजून पर्यंत आमकां कसलें रेशन कार्ड मेळना. सो तांकां जें तुमी आतां रेशन कार्ड दितले तें ग्रीन रेशन कार्ड म्हूण दिवपाचें आसा, हो ग्रीन आनी ग्रीन रेशन कार्ड कितें हेंकां भितर कांय फेसिलिटी मेळपाना, फक्त एक आयडेंटिटी बाबा रेशन कार्ड आपल्या कडेन आसा म्हणून आयडेंटिटीक लागून तांकां दिल्लेलें आसा. सो हांव मागता ह्या लोकांचे भितर जें कन्फ्युजन आसा पळय तें करचें, कित्याक आजून पर्यंत कोणाकूच तें ग्रीन कार्ड मेळना, बेगीनच्या बेगीन मेळचें. Speaker sir, speaking on demand number 69 हो खास जावन म्हाज्या कॉन्स्टिट्युन्सी म्हाका खूब लागता कित्याक आमच्या कॉन्स्टिट्युन्सी खुबशी आमी सेल्फ हेल्प ग्रूप केल्ले आसा, महिला मंडळ केल्ले, कांय ना म्हणल्यार आमची 200-250 महिला मंडळ आनी सेल्फ हेल्प ग्रूप आसा आनी थंयसर ऑलरेडी तुमचे कोर्सीस स्टार्ट आसा स्पीकर सर, जशें कितें हँडीक्राफ्टाचे कोर्स जे आसा, टेलरींग कोर्स आसा, एम्ब्रॉयडरी कोर्स, कॉयराचे कोर्स, हँडलुमाचे कोर्स, प्रिंटींग, पॉटरी क्राफ्ट हे जाता. आनी हेज्या भितर मॅक्सिमम जे बायलां हे शिकपाक येता स्पीकर सर, ही खंयची बायलां येता, ही स्पीकर सर हावज वायफ येता, जे चड शिकलेली बायलां ना, जशी 8वी शिकलेली, 5वी शिकलेली, ही बायलां चडान चड थंयसर ह्या कोर्साक येता. आनी ही कोर्स आतां 2 कोर्स आमच्या कॉन्स्टिट्युन्सीन चालू आसा. ऑलमोस्ट म्हाका दिसता थंयसर कांय ना म्हणल्यार 300-400 बायलांनी हो कोर्स केल्लो आसा. तो म्हणटा हँडलुमाचो आनी दुसरो म्हणटा तो कॉयराचो. आतां हो कोर्स केलो, they have completed the course, आतां हेन फुडें कितें तांचो फ्युचर कितें? सो हांव मागता स्पीकर सर कितें हेजेर लक्ष घालचें आनी हेंकां खंय तरी बाबा ते प्रोडक्ट करता पळय ते तेंच्यांनी गव्हर्मेंटान आमचें ते बाय करपाक लागून एक सेंटर दवरचें, नाजाल्यार तेंचे कडसून बाबा तुमी म्हयन्याक इतले रेडी करून दिया, आमी घेवपाक तयार आसा. हो गव्हर्मेंटान खंय तरी सांगपाची तांकां गरज आसा, कित्याक हांवें तसो चीफ ऑफिसराक सांगून आमच्या कॉन्स्टिट्युन्सीन हेंकां ट्रेनिंगेक लागून एक जागो हे केल्लो आसा मार्केट कॉम्प्लेक्सान. सो थंयसरूच त्याच मार्केट कॉम्प्लेक्सान जर हेंच्यांनी जर प्रोडक्ट केले आनी थंय दवरले जाल्यार गव्हर्मेंटान खंय तरी तो पर्चेस करपाचो, हेज्या लागून लोकांक त्या बायलांक जी अनएम्प्लॉयड आसा, हावस वायफ आसा, तांकां कितें तरी एक 4 पयशे मेळटले म्हणून. सो इतलें सांगून हांव, म्हाका खबर आसा मिनिस्टर हेजे भितर लक्ष घालतलो, इंट्रस्ट घेतलो आनी हें करून दितलो म्हणून. Thank you. The house is adjourned till 4:30.